Speaker sir, I would like to bring to the attention of the House, IRB police personnel जे वेस्ट बेंगालाक गेल्ले, सोशे एक बंगालच्या पंचायत पोस्टाक धाडिल्ले रेल्वे स्टेशनाचेर स्ट्रँडेड आहात. आमी जेन्ना IRB पर्सनलाक जॉइन करता ते नेबरिंग स्टेटीनूच तांकां घालतले म्हणून एक आमचे भितर कॉन्ट्रॅक्ट आसता. आतां ते उत्तर प्रदेशाक बंगालाक बी धाडूंक लागल्या. सो सरकारा कडेन म्हजो रिक्वेस्ट आहा की तांकां एअरफोर्स आनी नेव्हीचें विमान धाडून तरी परते हाडा, गोंयकार ते. स्पीकर सर, हांव लक्ष घालून पळयता. Yes. Start question number 1, Sri Carlos Ferreira. Speaker, I would like to ask question 1A. 1A. The circulated answer. The reply given in Annexure A, Annexure 1, especially relating to infrastructure, I'll just read that. As stated above, considering fire risk involved, assessment of firefighting equipment is carried out and required number of such equipments and tools are included in annual plan. At the field divisions are equipped with firefighting tools and machinery like mechanized air blowers, mist blowers, rake and firefighting aprons and other field infrastructure like, can make out that. So what this answer is like a very bureaucratic answer sitting in an office and it has been supplied to the Honorable Minister. At the time when this issue was raised in the House last time, I had written a letter to the Honorable Chief Minister and to the Forest Minister at that time. I'll just place this letter on record. In this I had said that by such fire, the tree density will be reduced and probably given a chance to these deliberate intention and aim of preparing these lands for future conversions and development. Often there could be a hidden hand of a local politician or a builder who is eyeing such lands, who is acting as a broker or who has interest direct or indirect in such matters and will end up being playground of the real estate lobby. Whatever be the reason of the cause of the fire, it is imperative that the government needs to act to protect forests and environment, and therefore I call upon you to issue directions to identify such lands on which fires have raged since the last few days, identify the number and species of trees that have been burned down, direct the owners to replace such burnt trees within certain time frame, failing which the government should undertake such an exercise to restore the environment, tree cover and the canopy density, failing which the mischievous objective of which Speaker, sir, point of order. No, I'm just showing this. Maka Patra, honorable member, is a learned member. I'm just putting this in the background. He is also legally माननीय qualified. सभासद Why should he waste तुम्ही the time प्रश्न without telling me the प्रश्न right? विचारत प्रश्न आहे Why sir. to come and ask me the question? Yes. I don't need to listen to any. प्रश्न विचारा त्यांना. Now the question is, what is the pre-fire alerts based on danger rating system developed by FSI, Forest Survey of India, Dehradun, been ordered by the state government as was promised by the Honorable Chief Minister in the floor of the House? This is the first question. Because sir, आमकां गोंय राज्यान आमी लास्ट इयर पळयले मुख्यमंत्री सक्रिय आशिल्ले हे सगळे गोष्टी करपाक, त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर ऑफिस पासून सगळ्या लोकांनी आमकां तेंको दिलो in order to ensure that we are able to bring these fires under control. Now if you go, when you ask a particular question, Speaker sir, we give a specific answer unless you want to point out something specific where there is a lapse. But I don't think what he is trying to say, honorable member is trying to say, is there any kind of a lapse. We are doing our best to see based on last year's experience. 33 फायरांतल्यान 104 फायर अटेंड केल्ले आमचे फायर डिपार्टमेंटान. त्याच बरोबर नॉट ओन्ली फायर डिपार्टमेंट पूर्णपणे लक्ष घालून मुख्यमंत्रीचे लक्ष आशिल्ले त्या गोष्टीचेर. त्याच बरोबर फायर डिपार्टमेंटाचो आमकां पूर्णपणे तेंको आशिल्लो, एअरफोर्साचो तेंको आशिल्लो. आतां हे सगळे तांकां जे जाय की आमी एअर कंडिशन रुमान बसून हे करता तशें ना. ट्रॅकर्स आर देर, ट्रॅकर्स आर पुट इन द फील्ड, ट्रॅकर्स आर ऑल्सो सीइंग and ensuring that all these sensitive areas which already FSI has marked and categorized us. Forget about what FSI has categorized us. With last year's experience, we have also written to the National the Disaster Management Agency to include us in those 150 150 particular areas which they have they are trying to shortlist. My letter is there. I'll give it to you, where money has been allotted for further infrastructure to be improved and also to see that how we can strengthen the mechanism in monitoring.
Also, I want to mention there are web map services which are available and web feature services which we will write to them and incorporate and utilize those services which are available with the FSI. We have taken it seriously from last year. There are trackers who are in the field for more than 7-8 months who are working along with our forest guards and range officers to ensure as far as monitoring and finding out all these areas where these deciduous leaves are. There are different types of areas in which these are fire-prone areas. But as far as the fire lines are concerned also, the department is doing its bit. But what happened last year was something out of the way which happened. As a result of which we are in preparation. We are taking every step based on you. But I would like to draw the attention of the House. When you want to talk about the forest, you want to talk about the wildlife sanctuary, you want to talk about the wildlife park, you have written a long letter talking about the builders lobby. This is a myth that is being created by the honorable member. Many of these people say that in the wildlife sanctuary there is a real estate lobby. How can anybody enter? Your honorable speaker, sir, you're coming and representing a wildlife sanctuary area constituency which is covered and a lot of area is covered under wildlife sanctuary. Who goes into where is the question of real estate lobby? Where is the question of vested interest? There are few papers who go on reporting. I will place on the floor of the House of those papers and illegalities of those owners who have no face to show to the people of Goa, and they say that their heart bleeds for Goa. Your heart also must be bleeding for Goa, but be very specific. You don't tell me about the real estate lobby. Give me evidence when you write such a letter, which wildlife sanctuary has been sold or any deal has been done with any kind of a real estate lobby. You speak very specifically about what the department has to do. Don't tell me stories or through your letter about the real estate. This is a bogey of real estate. That's why at some point of time, land itself became zero in your area which you come from. When I say land became zero, I'll give you an explanation at the appropriate time. But you have to be very specific to the question that you want to ask. You tell me my department has failed or not failed, I say it's not failed. If I am saying that it has scope to do much better. From 33 fires, we went to 104 fires. But if you say real estate lobby, what real estate lobby? You want Goa to come to and stand still? You all are celebrating Tiger Reserve, but it's fine. What happens to the people who are inside that Tiger Reserve? We already have wildlife sanctuary. We have 8 MLAs here who represent the wildlife sanctuaries and how many problems we face. We are not talking on the judiciary or judicial decision here, but we are talking about your letter. Your letter, one page only spoke about the real estate lobby. There is no real estate lobby here. If the honorable member wants to know exactly what are the scope and what is the scope for further improvement as far as the fire protection and other things are concerned, I'll place a comprehensive report of the fire department addressed to the member on the floor of the House by today afternoon. Honorable Speaker, in response to this, I want to say that I didn't make this statement off the cuff. I have evidence which I will bring at the time of the demands of the town planning. Speaker, sir, I would like the honorable member to place it on the floor of the House. I will do that. If there is anything happening within the wildlife sanctuary, we will take action immediately. I didn't necessarily say wildlife sanctuary. I said forests are being destroyed. Forest means what? Not necessarily. You need there can be forests outside I wildlife am not sanctuary. a magician here to understand what you're trying to say. You tell me whether it is private forest, you tell me whether it is reserve forest, you tell me whether it is a national park, you tell me whether it is a wildlife sanctuary, and now you can also tell me whether it is in the so-called Tiger Reserve, which is just been declared. I have no problem. I'm not on Tiger Reserve. Define the area called forest, or it is just forest that you're seeing it is forest because there are trees, and which doesn't fit in our definition. Please, I will show the Honourable Minister. I would like Honourable Member to educate us on this. I will show the Honourable Minister at the time of the demands of the town planning that it is a forest which was done. Speaker, sir, point of order. Town planning is not the question. No, it is the forest department which has knocked off the forest on an interim report. Speaker, sir, like this, the whole 1 hour will go on discussion. He wants to talk about town planning. He can talk about town planning during demands or during questions. It is pertaining to the forest. Let him restrict himself what he wants from the forest department. I'll answer specifically to I will place on department. record that, Yes, okay. that after it was notified forest, by interim report it was removed and allowed to be developed. This is the apprehension we are having. So this is what we have. Vijay sir, sir. One second Ah, question. okay. Second question. Also a statement was made here, because here this answer is not given here. A national disaster response would be set up and infrastructure is being strengthened, especially customized mini water tanker, 4x4 with higher mobility in the tougher terrain. There's nothing which has been given in the answer over here. That comes under the disaster.
बिकॉज हांगा फॉरेस्ट असले तरी बी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट असले तरी बी आमी इन आयसोलेशन काम करूं शकना. लास्ट इयर मुख्यमंत्री आशिल्ले सायटीर आशिल्ले आमच्या मतदारसंघान आशिल्ले खुबशे कडेन आमी पळयलां की इवन PMO कडल्यान मुख्यमंत्रीन आनी रिक्वेस्ट केल्यार आमकां एअरफोर्स आनी आमकां नेव्हींतल्यान आमकां हेलिकॉप्टरां गावली. आयज तुमी जर म्हणटा की स्पेसिफिकली हेच आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी काही तयारी करून दवरूं शकना की 104 फायर जातले, पूण खंय फायर जाल्यार अटेंड करपाक वी बोथ वर प्रेझंट एट in a place called village called Morlem. That was right on top. It was very difficult to access on the top. If the fire starts right on the top, now how it has been created or how it took place, that nobody has an answer. We can give scientifically several answers on the floor of the house to satisfy you. But the problem is that these are issues which we came across, and that took us 2 days actually to put it off and bring it under control. We had the support of the Air Force. I also did a sortie. We went and saw exactly what are the areas and what are the type of trees, so to get an actual survey what was happening. FSI also was roped in to exactly guide us in real time exactly what was happening in different parts of the state. As infrastructure, there is scope to further improve infrastructure. We are improving. In a staged manner, we are improving. And whatever needs to be done has to be done meticulously. But you need to give me a very specific thing. I'm not saying that the department has got 100% everything to deal with 104 fires. But this is a disaster management which is there along with the fire department, along with forest department. We all work together at that point of time to address this particular issue. Yes, Vijay Sir. स्पीकर सर, 7 दिसांनंतर मंत्री बरो चार्ज जावन आयला सर तापार जाला. म्हाका आनी तापोवंक जाय जाल्यार तापता एक कॉमेंट मारलो पयलोच आयलो तसो तापला म्हणून. आतां सुशेगाद घे. तो म्हणटा आपल्याक स्पेसिफीक क्वेश्चन विचार म्हणून. तुमी मातशे बेल मारनाका, तुमचो वाडदिवस आतां आमचेर सॉफ्ट रावा. आनी रानां तुमची आहा आनी रानां उरपाक जाय. आमचो रानाचो मंत्री. स्पीकर सर, ह्या वर्सा जे फॉरेस्ट फायर जाले हे सदांच जायनासले. एक नवीच वस्त. मुख्यमंत्र्यान तुजें म्हणलें पयलें की हे मॅनमेड म्हणून. हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन चॅक केल्लें हा मॅनमेड म्हणून. एक एलेक्स कार्पेंटर म्हणून एनवायरमेंटलिस्ट म्हादय रावता, ताका वचून हांव मेळ्ळा, ताणें म्हाका सांगलें हें मॅनमेड म्हणून. आतां मॅनमेड म्हणल्यार कोणें तरी केलें, तातूंत एक मनशाक कोणाक तरी धरलो. स्पीकर सर, आतां हांव ताका सारकें स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारता, 3 सप्लिमेंटरी. ताका मातसो बॅकग्रावंड आहा. हांव ताका पयलीं विचारता, आर यू रिव्ह्यूइंग द एक्झिस्टींग एक्शन प्लॅन? वाय? स्पीकर सर, पळय, कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिपार्टमेंट्स. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट कितें म्हणटा, एक LAQ आन्सर ऑन 24th. एज पर द असेसमेंट मेड बाय द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एरिया एफेक्टेड इन पास्ट 1 year in forest fire amounts to 69.7 hectares. स्पीकर सर, फॉरेस्टाचो रिपोर्ट म्हणटा 418 hectares. आतां कोण खरो? स्पेसिफीक हा क्वेश्चन. नेक्स्ट स्पीकर सर, एक मॉक ड्रिल्स म्हणटा करपाचो कन्सेप्ट आहा, तो तांचोच कन्सेप्ट. मॉक ड्रिल्स करचे म्हणून कोण सांगता? फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीस सांगता की फायर डिपार्टमेंटा कडेन टॅक्निकल एक्सपर्टायज ना म्हणून मॉक ड्रिल्स करपाची. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें म्हणटा? एवरी इयर आमी मॉक ड्रिल्स करतात म्हणून. स्पीकर सर, कितें जालें? असो अर्थ कितें? फॉरेस्ट एक्शन प्लॅन कितें म्हणटा की बिफोर द फायर सिजन आमी मॉक ड्रिल करतले. आतां एक्शन प्लॅनान तूं कितें म्हणटा? ट्रेनिंग वील बी गिवन टू कम्युनिटी व्हॉलंटियर्स. आतां स्पीकर सर, तुजे LAQ रिप्लायन तूं सांगता म्हाका की कम्युनिटी फायर फायटर म्हणटा नाच म्हणून. सो स्पीकर सर, वेर इज द कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिपार्टमेंट्स? ते म्हणटा आपडा मित्र म्हणून आहा म्हणून. आपडा मित्र म्हणटा हांवें चॅक केलें, ते डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे. आनी ते कितें करतात? फ्लड रिलीफ एंड रेस्क्यू. उजो लागपाक ते नाच. म्हणटकर म्हजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आहा मंत्र्याक, आर यू रिव्ह्यूइंग द एक्झिस्टींग एक्शन प्लॅन? दिस इज माय फर्स्ट सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर बी फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्ले आनी त्यांनी स्पेसिफीक जे विचारले तुवें, वॉट एवर यू हॅव आस्क्ड मी, आय एम वॉट एवर इन्फॉर्मेशन दॅट वी हॅव given it very openly, and our department does not believe in even keeping one particular document that is there out of the bounds of as far as the honorable members are concerned. As far as the action plan is concerned, the way and approach with respect to the rise that took place last year in the surge, we are in the process of devising our own plan of action, exactly how we have to go about. What is the technology and what is the type of manpower that would be required. We have got trackers which we use for a particular specific period. We have to do it. If you are saying that we have to revise,
No, I give you lack of coordination between No, your I don't, departments. if it is lack of coordination means ultimately it is the forest department that has to take help and we have to answer it jointly. Ultimately, we are a government. अरे पण आता कितले एक्झॅक्टली फायर कितलो लागलो 418 हेक्टर्स काय 69.7 हेक्टर पळय ते खंय तरी चुकोन ना, आमकां आन्सरा प्रमाणे जावं सांगता. चुकोन जर कितें जाल्यार स्पीकर सर अल्टिमेटली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हॅज टू गिव अ करेक्ट. अरे पण फिगर कितें कितलो उजो लागलो हांव तुका दिता वाचपाक तरी दी. एक्चुअली कितें आहा की हे सगळे जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे आसूं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तुका प्रायवेट फॉरेस्ट एंड कम्युनिदाद रिलेटेडूच दिल्ले आसा आनी एज फार एज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इज कन्सर्न ते कम्युनिदाद एंड फॉरेस्टाचो फिगर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान दिला तो फिगर हा 69 अप्रॉक्सिमेट 69 हेक्टर्स. आमचो जो हा जो एक्झॅक्टली फायर इन्सिडंट इन स्टेट ऑफ 480 hectare area has been burnt, out of which 365 hectares falling majorly moist, deciduous and semi-green forest type. सो 418 हेक्टर हय. लासून गेले लासून गेले बघा असले. स्पीकर सर आता म्हजो एक तुका दुसरो क्वेश्चन आहा. हे लासून गेली ती एरिया आनी तुवें ताका हें म्हणलां पळय की कन्वर्जन जायना बिना म्हणून हांव तुका डिमांड्साक आय विल प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस तुवें केला म्हणना हांव. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट. No, आय एम you may आस्किंग be on your क्वेश्चन feet, तूं मदींच but I am उलयता. raising a point ना of ना order. स्पीकर सर आयकून Sir, घेवपाक I am raising a तयारी ना point. ताजी. Because sir, my point of order also has to be heard. He is on his feet, he can be on his feet and he can continue with this debate. I have absolutely no problem. But please ask him that town planning, म्हाका दिसता सगळ्यांचे तकलीन ते गुतूच आहा ते टाउन प्लॅनिंग. टाउन प्लॅनिंग म्हणटा तूं काय आतां पयर काय आयला. लोकांचे तकलीन आनी गुता ते म्हणून म्हणटा ते आमी फॉरेस्टाचेर चर्चा करता त्या फॉरेस्टाचे संबंधितूच विचार. अरे स्पीकर सर Town playing बरें आणि आता क्वेश्चन विचारता हांव. असिस्टेड नॅचरल रिजनरेशन म्हणून एक स्पीकर सर प्लांटेशन आसता म्हळ्यार जो उजो लागला ते रिवायव करपा खातीर असिस्टेड नॅचरल रिजनरेशन म्हणून आसता. म्हाका तो एश्युरन्स दिता की ऑल द एरियाज इन्क्लुडींग द 40,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ प्रायवेट प्रॉपर्टी विच हॅज बीन बर्न्ड फॉर वीच देर आर रिपोर्ट्स हातून हे असिस्टेड नॅचरल रिजनरेशन तुमी ह्या वर्सा हातान घेतले हे म्हाका तो एश्युरन्स दिता. हांवें कॉम्पन्सेटरी अफॉरेस्टेशनाचो तो विशय जे कॉम्पा फंडांतल्यान आमचे कडेन पयशे आसा आनी त्या पयशाचो पूर्णपणे हे सगळे हे जेणी ऑनरेबल मेंबर श्री विजय सरदेसाय हांणी उल्लेख जो केल्लो आसा आमी ऑलरेडी आमचो प्रोसेस चालू जाल्लो आसा. जे फंड आमचे कडेन आसा जी एरिया इन्क्लुडींग द एरिया एंड इन एडिशन टू द एरिया दॅट वॉज बर्न we will be taking up this process. If you want, before the session gets over, my comprehensive plan, I will give it to you and place it on the floor of the house. म्हाका कितेंच हांगा लोकां कडल्यान पयस दवरपाचें ना कारण हे घडले आनी हे पयशे जे सरकार कडेन आसा जे ते फंडांतल्यान आसा जेजो वापर खऱ्या अर्थान कित्याक करूंक जाय ते ताका बी खबर आहा आनी ते ऑनरेबल मेंबरान जो विशय काडला ते म्हाका दिवपाक इन्फॉर्मेशन दिवपाक कांय हरकत ना ते करता आमी. स्पीकर सर तिसरो आनी लास्ट क्वेश्चन. मुख्यमंत्र्यान म्हणलें मॅन मेड आमी फायर डिपार्टमेंटा कडच्यान आयकलें मॅन मेड पेपराचेर आयले मॅन मेड फॉरेस्ट मॅन मेड फायर्स म्हणून. आतां फायनली कोणें उजो लायलो काय लागलो एक आनी दुसरें स्पीकर सर एक कॅटेगॉरिकल एश्युरन्स की उजो लागिल्लो फॉरेस्ट कन्वर्ट हाजे फुडें जावचें ना. एक कॅटेगॉरिकल एश्युरन्स आमकां दिवचें. स्पीकर सर हे 480 हेक्टर 418 ते 480 म्हटलें न्ही अरे 18 रे गेले पेपर ते हय 480 तुझे तू सारकें आयकना. अरे बाबा तुझे आन्सर हा माझे आन्सर सोड हांव सांगता फिगर बरयला 15 मार्च 2023 480 हेक्टर स्पीकर सर त्याच्यातल्यान 365 इज एरिया फॉलिंग अंडर मेजरली अंडर मॉइस्ट डेसिड्युअस अँड सेमी एव्हरग्रीन फॉरेस्ट टायप. हांव एकूच सांगू शकता की म्हाजे ज्युरिस्टिक्शनान फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून जे कितें नॅशनल पार्क आनी हे सगळे फॉरेस्ट आनी सेंच्युरी भितर जे एरिया येता हेजो प्रश्नच येना कन्वर्ट जावपाक. आतां तुमी जेन्ना विशय काडटा वो स्पेसिफिकली जर कितें तुमकां दिसता की खंय कितें करपाक कोणी गेला ते म्हाका नजरेक हाडून दियात हांव तेजेर लक्ष घालता. एक ब्लँकेट एश्युरन्स मेळ्ळें न्ही बरें कित्याक 4,000 स्क्वेअर मिटर थंय जमीन आहा प्रायवेट फॉरेस्ट प्रायवेट मनशाची प्रायवेट हा नॉट तो कन्वर्जनाक येवपाक शकता. इट्स नॉट इलिगल ही वील कम फॉर कन्वर्जन. तो म्हणटलो आपले रान ना आपले मळ जाले. स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाय हे फॉरेस्ट मिनिस्टर बी आशिल्ले
थोडे टावन तेंप आसलो मागीर काडलो म्हाका तुजी सायडीन बसल्या ते थोडे टायमच पुरो सगळें शिकून घेवपाक ते थोडे टायम आशिल्लो म्हणटा ते ताका खबर आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो कायदो कसो आहा आनी टावन प्लॅनिंगाचो कायदो कसो आहा आनी मुख्य म्हणजे कित्याक की प्रायवेट फॉरेस्ट आमी हात लावूं शकना आनी प्रायवेट फॉरेस्टान जर कोणी कितें केलां तुमी नजरेक हाडून दियात आमी तेजेर ताबडतोब कारवाई करता आमी नजरेक खंयचे हाडटले स्पिकर सर आमी आनी नजरेक खंयचे हाडटले आमी रावता साश्टीन जॉईंट क्वेश्चन रावन आहा तुज्या गांवांत जॉईंट क्वेश्चन सर आमी खंयची नजरेन हाडटले आमी पावतले 1-10 वर्सां हा येस क्रू सिल्वा Speaker, sir, as per India State Survey, Forest Survey 2021 प्रमाणे आमचे लँड 3,702 स्क्वेअर किलोमिटर्स आहा तितूंतल्यान 2,244 स्क्वेअर किलोमिटर्स आमचे फॉरेस्ट आहा तितूंतले 538 स्क्वेअर किलोमिटर्स डेन्स वेरी डेन्स फॉरेस्ट आहा 576 स्क्वेअर किलोमिटर मॉडरेटली डेन्स फॉरेस्ट आहा आणि 1,130 स्क्वेअर किलोमिटर ओपन फॉरेस्ट आहा स्पीकर साहेब म्हजे फर्स्ट क्वेश्चन आहा हे आतां फाटीं उजो पेटला आतां इन गोवा ती खंयची कॅटेगरी पडटा डेन्स फॉरेस्ट मॉडरेटली डेन्स ओ ओपन फॉरेस्ट येस मिनिस्टर स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबरान प्रश्न व्हेरी स्पेसिफीक विचारलेले आसा आनी ते स्पेसिफीक म्हाका ते एक्सप्लेन करूंक जाय ते आमचे कडेन 16 तरेचे फॉरेस्ट हाजे डेन्सिटी क्लासिफिकेशन्स आसा बेस्ड ऑन द फॉरेस्ट फायर इन्सिडन्स इन द कंट्री हांव वाचता कित्याक हांव मागीर तूं म्हणटलो आनी सारकें तुका उत्तर दिवंक ना फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया डेरोडून कॅरीड आउट अ नेशन वायड स्टडी रिलीज अ रिपोर्ट ऑन द वल्नरेबिलिटी ऑफ इंडियन फॉरेस्ट 2017 रिपोर्टेड दॅट द मोस्ट ऑफ द फॉरेस्ट इन्सिडन्स आर सीन इन मॉडरेटली डेन्स category compared to open forest OF category and very dense VDF category. Further, tropical dry deciduous forest, moist deciduous forest, and semi-evergreen forests of the country are most affected types of compared to the other forest fire every year. Recent incidents that have been reported across the vegetations of Goa, the most affected types, Speaker Sir, were most deciduous forests, semi-green ever forests, and dry deciduous plantations. A trend is also seen in the Western Ghats as per Forest Survey's vulnerability report to the fire report due to recent fire incidents in the same in the state. So this is basically these are the type of areas that were burnt. I mean whatever the forest. Speaker sir, एक मिनट चलो. Speaker sir, as per FSI report 2021, page number 121, it is shown that 502 officials of Forest Department of Goa received SMS alert that are sent by near real-time forest fire monitoring system of Forest Survey of India. May the Minister inform me whether in this recent forest fire in the state, these 502 officials and staff received these fire alerts and what action was taken? Because sir, आम्ही जे ऑनरेबल मेंबर म्हणटा की आम्ही नोट केल्लो आसा की वेदर इन रिसंट फायर स्टेटेड 502 ऑफिशियल्स व्हेकल वेल सुटेड फॉर अनड्युलेटिंग फॉरेस्ट एंड हे सगळे जे त्यांनी विचारला ते फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडियाचो 21चो रिपोर्ट ते 99% ऑफ फॉरेस्ट ऑफ गोवा आर अंडर लेस फायर प्रोन कॅटेगरी while only 1% of forest kept in a moderately fire prone category which are spread across both the district. However, due to naturally rich and dense forest compared to high rainfall in the state, Goa is restricted between months of March and May. The surge in the forest incidents reported in Goa this year is exceptionally comparatively high to previous years. म्हणजे 33 चे 104 झाले ते. Considering this, we have already started working to identify measure and intervention, address the future challenges and web map services and web feature services. हे आम्ही इनकॉर्पोरेट त्यांच्याकडे बरोवन ते इनकॉर्पोरेट करपाचो आमचो प्रयत्न. तुवें जे आतां सांगला की 502 लोकांक मेसेज गावली काय ते वेगवेगळ्या कॅटेगरीचे आमचो स्टाफ आसता. तुका हांवें आन्सरान ऑलरेडी दिल्ले आसा कितले तुवें प्रश्न विचारला कितलो स्टाफ आहा पूण ते टोटल इंटिग्रेटेड सिस्टम आमी आतांच विजयाक कमिटमेंट सांगल्या प्रमाणे दॅट आय विल गिव अ प्रॉपर थिंग ऑन सबमिटेड ऑन द फ्लोर ऑफ हावस तूं जें कितें म्हणटा ते कंटिन्युअस ट्रॅकिंग तेंचें चालू आसता पूण आमकां आतां हेजे फुडें वचूंक जाय हे कंट्रोलान दवरपाक. हेजे रीच आतां वेब मॅप सर्वीस आनी वेब पिक्चर सर्वीस आहा ही आतां आमगे सायटी वेबसायटीचेर घायल्या ना आमी म्हणून तुका हांव ऑनरेबल मेंबराक हांवें सांगलां वी हॅव नोटेड द सजेशन ऑफ द ऑनरेबल मेंबर दॅट वी वील गेट दीस इनकॉर्पोरेटेड ASAP. थर्ड क्वेश्चन म्हणजे
झाले झाले Sir, तीन there are तीन क्वेश्चन झाले 350 तीन क्वेश्चन झाले community of firefighters. Sir, किती मग तेजे कितें sir? तेजे role कितें? म्हाका आयकूं येना. So there are 350 community of firefighters, Aye. Apta Mitra volunteers. Yes. तांचे role कितें forest fire incident ना? ना ते ट्रेन केल्ले, दे आर लायक volunteers, they have been trained properly by the fire department and we made total use of them and they were of great use to us during these. ते ना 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 आमी तेंचो वापर आमी डेफिनेटली तेंचो वापर केल्लो आसा हे फावट एंड प्लस आमकां ऑनरेबल मेंबराक हांव सांगूंक सोदता की आमकां कम्युनिटी कडल्यान लोकांचे कम्युनिटी कडल्यान बी आमकां भरपूर सपोर्ट गावलो हे फावट हे सगळे कंट्रोल करपाक पूण तुमी जे सांगता की मेकॅनिझम सारके जाग्यार घालूंक जाय हे सारके घालपाची गरज आहा एंड हो प्लॅन ऑफ एक्शन म्हाका दिसता डिपार्टमेंट इज ऑलरेडी वर्किंग आनी बिफोर द सेशन गेट्स ओवर आय विल प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस. युरिया लिमो एक येस सर लास्ट खूप चर्चा झाली 204 फायर्स जाले अख्ख्या गोंयभर. ब्रीफ विचारता वय 2 मिनटं देखून दिनाक तूं म्हाका. गोवाज फॉरेस्ट आर द रिचस्ट बायोमेस म्हणजे तितून फ्लोरा आनी फावना भरपूर आसा. माय स्पेसिफीक क्वेश्चन इज एनी डॅमेज क्वांटिफाईड ऑफ द फ्लोरा अँड फावना दॅट वॉज डॅमेज्ड, the amount of animals, the flora fauna that got damaged during these fires? Yes. Was it quantified? If yes, Minister. If yes, so it's Prakash ke birthday, Mahashe. If yes, please place it in the floor of the house. If no, when can it be done and when can it be placed on the floor of the house? Secondly, fire line, ji muntai, fire line. Was this fire line in place for all our forests? If yes, let us know about it. If no, can we make sure that we have got such fire lines? Because it is already predicted that next year, 2024, Oslo's uzo petolo, it has become, because of the heat, rising heat, an unusual rainfall, pattern of rainfall. This is going to also happen next year. So, are we going to draw such fire lines? Uz petrol to utson petrol mun sanglo ha, in order to ensure, porat utson, whether it is man-made or whether it is a natural fire, utson uz petrol zala fire line tak paupana. So how are you going to prevent these 2024 utson petrol the fire? Yes. Are we going to make provisions for fire bombs? Are we going to make for provisions that we have sufficient drones to make sure that those fire bombs are dropped from top? If yes, please let us know. This स्पीकर सर त्यांनी जे कितें ऑनरेबल मेंबरान बाब बेन्झीन सांगलेलें आसा प्रत्येक गोष्ट आमी ऑलरेडी फॅक्टर केल्ली आसा हे आमी आतांच एसेंब्ली आयले म्हणून सांगना आनी तुका जो रिपोर्ट जाय जो रिपोर्ट आमी प्रिलिमिनरी केल्लो की कितें असेसमेंट इम्पॅक्ट जो आहा जे आमचे डिपार्टमेंट कडेन आहा हे फाल्यां नाल्यार परवा वेन एवर हावजींग सेशन आय गिव देर इज नथिंग. स्पीकर सर एक मिनिट. येस लास्ट क्वेश्चन आणि मुख्य म्हणजे स्पीकर सर लास्ट इयर 700 रनिंग किलोमीटर एरिया वॉज कवर्ड थ्रू क्रिएशन ऑफ फायर लाइन एंड कंट्रोल to control burning the forest. 205 watches and trackers were deployed. आमचे कडेन जे कितें रिसोर्सीस आहा हे लास्ट इयरचे कंपॅरिजनान ह्या वर्सा फुडें वचून हो प्रॉब्लम जावं न्हय म्हणून वी आर प्रिपेरिंग इन दॅट डायरेक्शन whatever resources we have, and definitely we'll work in an integrated fashion with the Honorable Chief Minister, myself, Revenue Minister, whatever needs to be done, we will take it forward in that particular direction. Yes. What you're saying of utilizing of drone technology and whatever new technologies are there, of course we are incorporating. We need to see that we are able to, like you said, when the fire is there, luckily this time we got full support from the Navy and the Air Force, we were able to bring it under control. You got the support, you got a delayed support. Yes. So now we have to be Last prepared question. for the Yes, sir. 2024, so that we don't have to be the support. Speaker, sir, I would be very specific. I had asked the Honorable Minister LAQ 134 for the amount of losses to forests, loss to human lives, loss to various species, loss to biodiversity, expenditure incurred by the Forest Department. This reply maga dilna. Speaker, sir, LAQ 135 चयल्यार मंत्रीचे जे म्हाका दिसता it states that your department is understaffed. I have, this is your reply, on the number of vacant posts. Reply dida Speaker sir, sanction strength ताका 95 lakhs 11,039 दिलो. मुख्यमंत्री ताका 95 lakhs staff दिला जाल्यार आखे गोंय न्हू आखे इंडिया भर घालून जाता. Speaker sir, your post filled. स्पीकर सर म्हाका दिसता बाब युरिया आले मागचे चुकता ते लॅक्स काय कितें म्हाका कळोंक ना. 95 lakhs मु दिला. Also, you have to get कितें कसले 95 sanction strength
95 lakhs? 95 lakhs कशी अरे असते युरिक बरे, बरे. मेंबरान कितें तरी कोणाक करूंक लायतले? आना स्पीकर सर गोंय राज्यान इतले जो पोस्ट अरे और रिप्लाय तुमगेलोच घे हांव टेबल कोता ना ना ते चुकले आसतले कितें तरी ते चेक करचे पडटले ते आना यो सँक्शन स्टाफ मुख्यमंत्री बोस रे ताका विचार मरे हांव 9,000 सात दिसांनी जाल्यार विचारूं जाय न्हू स्पीकर सर आतां your post filled is 655 whereas you have vacant post of 298 as per the reply. Now your vehicles of our model of 2002 they are ill equipped. Your department has failed. It is true that they failed to control these forest fires. Now जे वेंजीन सांगला तो valid point हा point कितें की 24 हे पोतून जातले. What measures do we take that 24 this will not happen? Secondly, I मागलोले जे मंत्री कडेन की जे एरियान फॉरेस्ट पेटला this the area he says he's sure he will not give it a builder lobby open am. I declare it as an NDZ. Let it be in the चुकता sir. हेच पयली चुकता हे ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन हे शब्द जे वापरता एनडीझेड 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 But then by make sure you protect it, come out with something else. पहिले म्हणजे ह्या देशाचो कायदो सेंट्रल एक्टाचे अनुसार आणि राज्यान आमी जे पाळटा ते आमी आमचे सेंच्युरी भितर आणि हे वायल्ड लायफ पार्क नॅशनल पार्क हेजे भितर तुम्ही काहीच करू शकना स्पीकर सर तुमकां खबर आहा मुख्यमंत्री खबर आहा Okay, will you keep a strict vigil? What guarantee? What guarantee do we ते have? आमदार हांगा आसा What They will you give the guarantee- people of Goa ki thinga construction and kind of स्पीकर सर हांव एक लास्ट लायन हांव कन्क्लूड करूंक सोदता ऑनरेबल लीडर ऑपोजिशनाक पयरूच हांवें सांगलें चर्चेक हांवें बेश्टो विचारलें म्हाजें वय कितलें आनी तेजें वय कितलें हांवें सांगलें तुका खूब वर्सां हे खूब वर्सां आसतना मातसो बरे भाशेन ते सगळे प्रेजेंट कर म्हणून अरे स्पीकर सर जे आन्सर आमकां दिले तेंच हांव प्रेजेंट कोता आन्सर whatever is given to me I'm presenting हे मुखे आन्सर तुगे डिपार्टमेंटाकडे सेन्सेशन क्रिएट करपाक जाय मांग रॉंग दिलाय हांव आय एम हायलायटिंग इट हांव तुजें रॉंग कांयच म्हणना हांवें ताका इतलेंच विचारलें तूं 37 years old I am 52 years old he has got a long way to go before that we will be out of this house. So I am just saying, so he still be there. If he nicely presents everything and he takes everything properly, not make mistakes like 95 lakhs. And second thing, this builders lobby and this myth of Save Goa and all these things just to create a sensation, don't do that. I am not going to, on the floor of the house, I am saying that the law of the माझे assurance तेका जाय माझे assurance तेका categorical हा तो जे मांडटा हावसान हांव ते कांयच करपाचो ना जे कायदे फॉरेस्टाचे हा they will rule in the wildlife sanctuary national park तो जे मागता ते केन्नाच हांव करचो ना फाल्यां हेडलायन कितें येवन जावपाचें ना will you equip your department with the shortage of staff? You have shortage of staff. Ullas Swekar. Speaker sir, may I permit ask question number 2A? Speaker sir, as per circulated answer. Speaker sir, माझ्या नावेली मतदारसंघान 5 पंचायती येता आणि रुमडांबळ आणि दवर्ली ह्या पंचायतीक हेल्थ सेंटर जे आसा हे कुर्तरी हेल्थ सेंटरान वयचें पडटा जे जवळ जवळ 4 ते 5 किलोमिटर पयस हे हेल्थ सेंटर आसा त्या खातीर आमच्या ह्या दोन्ही पंचायतीन जवळ जवळ 20 ते 25 हजार पॉप्युलेशन आसा आणि बारीक बारीक कामां खातीर कसले NOC जाय जावं लोकांक जर कसले पेशंटांक जर आपले चेकअप करपा जाय जाल्यार ते 4-5 किलोमिटर पयस वयचें पडटा म्हाका आन्सर दिला की नावेली रुमडावळ आणि दवर्ली हांगा हेल्थ सेंटर बांदपाचो विचार ना म्हणून मंत्र्यान सो मंत्र्या कडेन विनंती करता की आमच्या ह्या लोकांक हे 25,000 सुमार पॉप्युलेशन आसा आनी जागो अवेलेबल आसा जर हेल्थ मिनिस्टरान जर हे हेल्थ सेंटर बांदले जाल्यार खुबसो तेका लोकांक फायदो जातलो आनी हे हेल्थ सेंटर जर केलें जाल्यार खुबशे आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे बर्डन सुद्दां कमी जातलें कारण आमकां ह्या बारीक बारीक कामां खातीर लोकांक जो त्रास जाता तो सेव जातलो आयज आमी पळयता की आमचे नावेली एक हेल्थ सेंटर आसा थंय सुद्दां 24/7 अशें आमचे जे दिसभर 24 वरां जे हॉस्पिटल उक्तें आसपा जाय तेंय थंय ना थंय फक्त दिसाचेर हॉस्पिटल उगडें आसता आनी त्या खातीर लोकांक पेशंटांक
परत तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान रिफर करता आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मायनर जर कितें आसा जाल्यार तांकां थंय दवरता, ना जाल्यार तांकां GMC रिफर करता. त्या खातीर ही जर हेल्थ सेंटर जालें जाल्यार खुबशी आमच्या नावेलीच्या लोकांक आनी चड करून दवलेच्या लोकांक फायदो जातलो. हांव विनंती करता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक की तेणी हें लक्षांत घेवन हें सुरू करपाक आमकां मदत करची म्हणून. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जो विनंती रिक्वेस्ट केला आमी ते स्पष्ट उत्तर दिल्लें आसा की 8 किलोमिटरान तुजे सगळे फेसिलिटीज पावता. 8 किलोमिटर तुमचे कडेन नावेलीम सेंटर आसा, नावेलीम योग्य ते बांदला, सगळे फेसिलिटीज आमी थंय उपलब्ध करून आमी दिल्ले आसा. आनी त्याच बरोबर जर तांकां खरेंच दिसता की थंय जाय, परत एकदा डायरेक्टराक हांव रिक्वेस्ट करता तेंचे कडेन संपर्कान रावन आनी कशें कितें तें आमी हेल्थ सेंटर म्हणजे फूल फ्लेज न्हू, एक सब हेल्थ सेंटर बी करपाक काय हरकत. तुमचे ऑलरेडी आसा, तुमचे ऑलरेडी हेल्थ सेंटर अपग्रेड केल्ले आसा, सगळे केल्ले आसा. थंय एडिशनल फेसिलिटीज जर कितें करूंक जाय तेजेर आमकां करपाक काय ना, पूण ह्यो आमच्यो 2 पंचायती आहा तांकां आमकां कुर्तरी हेल्थ सेंटरान वयचें पडटा. त्या खातीर खंय तरी लागीं हांव लक्ष घालता, पूण ताका एक नाल्यार रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी तेजे थंय घातल्यार काय हरकत ना. तेजेर आमी करता, आमी सांगता हांव तांकां. थँक्यू सर. प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमगे कुडतोरी आहा, तो कुडतोरी प्रायमरी हेल्थ सेंटर तांकां नावेली लागता कुडतोरी, तो आमगेलो अपग्रेडेशनाक येयला. तो गेलो जाल्यार सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जाता. यू कॅनॉट, आय थिंक ऑनरेबल मिनिस्टर शूड थ्रो लायट एज पर रूल. तो 8 किलोमिटर भितर एक सब हेल्थ सेंटर आहा. आतां सब हेल्थ सेंटर केट जाल्यार यू कॅनॉट शिफ्ट द ऑफिस टू नावेली. सो आमगलो एश्युरन्स जाय म्हाका की आमगलो जो PHC आहा that is serving his constituent, he is a part also, Davalli as well as Naveli. Naveli part, Akki Naveli doesn't go. Part Naveli I think goes to Margaon. So I want an assurance from him that he is doing it fast. Also to Rikalo, that I saw issue kaba zatai, Amgele issue kaba zatai, Tegle issue kaba zatai, and thank help zatalo. So I just want an assurance. Demand acheri uloitalo. Putto nekda. Ye kon? कोई प्रॉब्लम सॉल्व जातलो कित्याक नावेली ऑलरेडी एक दाखलोसो सब हेल्थ सेंटर आहा. लोकां हेल्प म्हणजे जे कोण दुयेंत आहाय तांकां हेल्प करपाक. बट ऑफिस शिफ्ट करप इट इज अ बीग थिंग. ऑफिस शिफ्ट करप म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी यूज करप. सो आमगे एश्युरन्स दिले जाल्यार म्हाका सोदा आनी हें फास्ट जालें जाल्यार सगळ्यांक तेगलो इश्यू आनी मुगलो इश्यू काबार जातलो. हेल्थ सेंटर आहा तो आमकां सांजे देर आरेली लागता. आमी डिमांड घायलो आहा सांजे देर इंडस्ट्रियल सेट आहा थिंगा पॉप्युलेशन एक्चुअली तेजें काम जावपा ना. सांजे देर सेम लिंक जाता तो. आन्सर कर आनी सोड. प्रश्न नावेली पुरतो आसा. नावेली आहा पूण सांजे देर पॉप्युलेशन चड आहा. नावेली पुरतो आसा. डिमांड घायलो आहा सांजे देर प्रायमरी हेल्थ सेंटर येवपा जाय. मिनिस्टर. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जे कितें सांगलां ऑलरेडी बाब रेजिनाल्डाचे मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी सँक्शन केल्लें आसा GSIDCंतल्यान. पण आमकां एक डिसिजन घेवचे गरज आशिल्ली, कारण सगळे कडेन व्हडले हॉस्पिटलां बांदून काय उपयोग जावचो ना. तुजे वॉट एवर इज इन युअर मायंड that is already been taken up and we'll take it up. And Bab Cruz Silvan already sanglele asa, and it is a necessity what he has said. That also we will sit down and we'll give an update. I'll give an update during the session only. We have already discussed your honorable member kade jenna teni ho विषय हाडलेलो आणि ताका सांगले ही गरजेची गोष्ट आहे, करपाक जाय. Start question number 3, Shri Vinesh Borkar. Speaker sir, I will like to take LQ number 3C. 3C. Because the answer is as per the reply that has been circulated. Speaker sir, तुम पयले आसतले गोंय आमचे माणकुलेशें आसा आनी ते अर्बनायज जायत आसा. दिसान दीस नई मेगा प्रोजेक्ट, मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट्स येयत आसा. स्पीकर सर, म्हाजो जो प्रश्न आसलो तो बेजिकली TCP बाबतींत आसलो आनी TCP जो 6 मीटर रोड जे डायरेक्शन जो आमचो द गोवा रेग्युलेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट एंड बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एक्ट 2018 हो जो आमकां सांगता तेज्या बाबतींत आसलो की कंपल्सरी 6 मीटर रोड खंयचोय मेगा कंस्ट्रक्शन येता जावं मल्टी ड्युलिंग युनीट येता जाल्यार हेका आसपाक जाय. तशेंच हायकोर्टाची ऑर्डर आसा रीट पेटिशन नंबर 372 ऑफ 2009. हितूनय क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की एक्झिस्टींग 6 मीटर रोड कंपल्सरी आसपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, आमी जो क्वेश्चन घातला तितून थोडे कंप्लेन्स कितल्यो कंप्लेन्स येयल्या काय म्हणून आमी चाललेले 6 मीटर रोडाच्यो. सो तितून आमकां रिप्लाय येयल्यो की 15 कंप्लेनी बार्देसाच्यान येयल्या,
बार्देस ऑफिसांच्यान येयल्या TCPच्या आनी दुसऱ्यो एक पेडणेच्यान येयल्या. स्पीकर सर, जे बार्देस ऑफिसान येयल्ले हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, गेल त्या मेन कंप्लेनी घातलेल्यो आनी आतां 14 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेक त्या कंप्लेनीक शो कॉज नोटीस येयला. म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले ह्या 2 म्हयने 2-2.5 म्हयनो जो आसा ते 2-2.5 म्हयनो जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा ह्या डिपार्टमेंटाचो जयदेव हळदणकर हो कितें करतालो. स्पीकर सर म्हाजो पॉयंटेड क्वेश्चन आसा की ह्या हो जो स्पेसिफिकली 6 मीटर रोड्स आसा तेजें इन्स्पेक्शन करता आसतना जे कंप्लेनंट आसा तांकां आपयता, तांकां आपोवन घेता स्पीकर सर. आनी स्पीकर सर हेजे जो रिपोर्ट आसा तो तांकां दिता आनी जो वायलेशन हेजेर वायलेशन कितें जालां तेजेर एक्शन प्लॅन हो एक्शन कितें घेतलो डिपार्टमेंट. बिकॉज सर ऑनरेबल बाबा विरेश बोरकराक हांव बेश्टे एक अटेन्शन ड्रॉ करता. हावजान वो तेणी विशय काडला की तेंचो रेव्होल्युशनरी गोवनाचो अध्यक्ष जो आहा बाबा मनोज परब तेणी म्हाका फोन केल्लो. तेणी फोन केल्लो ऑफिसांतल्यानूच आनी जेन्ना ऑफिसांतल्यान फोन केला हांवें ताबडतोब ताका डेप्युटी टावन प्लॅनराक हांवें डायरेक्शन दिलें की ताका कितें जाय तें ताबडतोब दी. आनी तेणी म्हाका सांगलें तो कांयच कॉपरेट करिना. ताका सांगलें ताका इन्फॉर्मेशन जें दिवंक जाय तें दियात. आतां बाब विरेश बोरकरान हो पेटिशन 372 जो उल्लेख केला हांवें वाचला, सारको वाचला पेटिशन. आतां म्हाका इतलेंच जाय की हे जे लोक जाय तसो कंप्लेन करता, प्रत्येक कंप्लेन हें सारकें आसता म्हणून एलायज्ड कंप्लेन म्हणून आमी उत्तर दिलां. जर बाब विरेश बोरकराक जर स्पेसिफिकली कितें जर म्हाका विचारूंक जाय वायलेशन हे सगळे गोश्टीचेर आमी जे आमच्या डिपार्टमेंटाक जे सारकें दिसलें तेणी तें उत्तर दिलां. बट इफ यू वॉन्ट्स टू बी स्पेसिफीक ऑन सम पर्टिक्युलर थिंग what show cause notice has been given late, we will ask them to immediately give show cause notice. But show cause notice दिवपाचे पयलीं थंय वचून व्हेरिफिकेशन करचें पडटा तें सारकें आसा काय ना. जाय ते लोक रोज कंप्लेन करता, कोण शेजारी आपल्या दुसऱ्या शेजारीचेर कंप्लेन करता. लास्टाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां लक्षांत घेवंक जाय. हायकोर्टाचो जो ऑर्डर आहा हो व्हेरी स्पेसिफीक ऑर्डर आहा आनी आमी हे हायकोर्टाच्या ऑर्डरा प्रमाणे आमी वयता आनी इम्प्लिमेंट करता. हे हायकोर्टान जे ऑर्डर दिल्या ह्या हायकोर्टाच्या ऑर्डराचें कसलेंच वायलेशन आतां पर्यंत आमी करपाक दिवंक ना, डिपार्टमेंटान करूंक ना. पण जर तेंचे कडेन स्पेसिफीक कितें आसल्यार म्हाका सांगचें, हांव उत्तर दितां. स्पीकर सर, मंत्र्यान आन्सर दिलें. स्पीकर सर, स्पेसिफिकली हांव सांगपाक सोदतां कामुले ह्या विलेजीन सर्वे नंबर 172/1 N हो सर्वे नंबर आसा आनी थंय दोंगरार एक प्रोजेक्ट येता, एक मेगा प्रोजेक्ट येता. आनी स्पीकर सर एका एक्जिस्टींग 6 मीटर रोड जो आसपाक जाय तो ना. स्पीकर सर तेजो जो हें आसा, जो रोड आतां सद्याक आसा तो खूब बारीक आसा आनी तो स्टीप रोड आसा. आनी जो दिल्लीचो जो बिल्डर आसा तो रोड यूज करता तो सातेरीच्या देवळा कडल्यान वयरसून जो इनलिगल कोमुलदादीचो हे जागा आसा थंयच्यान रोड कन्स्ट्रक्शनाक यूज करता. स्पीकर सर हो जो कन्स्ट्रक्शन आसा हेका TCPन टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्लें आसा. स्पीकर सर जे जॉयंट इन्स्पेक्शन जे करपाक जाय आसलें म्हणून हेजेर पंचायतीन मिटींग जाली आनी पंचायतीन लेटर केलें TCPक 15 तारखेक 15/7/2023. आनी आतां जो आमकां LEQचो रिप्लाय येयला तितून आमकां कितें येयल्लें आसा की हो जो रोड आसा तो बॉटल नेक आसा म्हणून. स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदतां बॉटल नेक म्हटल्यार कितें 75 जो मिटर आसता तितलो समज पोर्शन आसा नाल्यार त्या बॉटल नेक परमिशन दिवपाक शकता अशी TCPचो कायदो सांगता. सो हो जो कामुल्योचो स्पेसिफिकली कामुल्योचो जो प्रोजेक्ट आसा थंय 75 मिटर न्हू तेज्याकून चड आसा. सगळो एंटायर जो स्ट्रेच आसा तो लेस दॅन 6 मिटर आसा. आनी मेन जो रोड आसा ताजो भायलो जो रोड आसा तो पासून लेस दॅन 6 मिटर आसा. स्पीकर सर स्पीकर सर जेन्ना हो जो रोड आसलो हेजें इन्स्पेक्शन आतां आमकां आन्सर येयला तितून सांगलां की आमी इन्स्पेक्शन केलां म्हणून. सो स्पीकर सर जेन्ना हो रोडाचें इन्स्पेक्शन केलां तेन्ना कंप्लेनंटाक आपयल्ले, कंप्लेनंटाक इन्फॉर्म केल्ले, जो पंचायत आसा पंचायतीक इन्फॉर्म केल्ले हो आमचो प्रश्न आसा. आनी केल्ले नाल्यार तेजें टेबल करचें केन्ना केल्लें आनी कितें केल्लें तें आनी करूंक ना नाल्यार कित्याक करूंक ना. येस स्पीकर सर स्पेसिफिकली आतां बाब विरेश बोरकरान 6 मीटर रोडाचो विशय ह्या प्रश्नान तेणी उल्लेख केला. 6 मीटर म्हणजे तुमचें अंडरस्टँडींग कितें 6 मिटराचें रस्तो कसो आसचो. स्पीकर सर 6 मिटर जो रोड आसा तो रोड फूल 6 मिटर आसपाक जाय. हांव स्पीकर सर जाय नाल्यार
तांकां एविडन्स दिता जाय नाल्यार इन्स्पेक्शन सायड इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ मिनिस्टर करुया समज आसा काय ना कितलो स्पीकर सर 3 मिटर्स बसून आसची ना म्हाका फक्त बाब विरेश बोरकर कडल्यान कळोंक जाय म्हाका समजूत येवपाक की म्हाका म्हाज्या डिपार्टमेंटान सारकें ब्रीफ केला काय हांव चुकीचें उतरां दिवपाक लागला हावजान की 6 मिटरचो रस्तो कसो आसचो 6 मिटरचो स्पीकर सर रस्तो जो आसा तो म्हणटा तेका सायडीच्यान हे बसून धरून 6 मिटर म्हणटा करेक्ट सारकें सो हो सायडीचे धरून बसून ते एक गाडी सारकी सादी एक गाडी वयता तितलोच रोड आसा स्पीकर आतांच उल्लेख केला की 6 मिटराचो रोड आसचो हय इतलेंच स्पीकर सर 6 मिटराचो रोड थंय ना हो आमी उल्लेख केला हो परत परत सांगता आनी हांव प्रूव करपाक शकता जाय नाल्यार मिनिस्टरान सायड इन्स्पेक्शनाक येवचो अलॉंग विथ आनी जे तेजे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर कोण गेल्ले आसा थंय ते डिपार्टमेंटाचे कितें आसा तें प्रूव जातलें हांव व्हरून दाखयता जाय जाल्यार बाब विरेश बोरकरचे प्रत्येक जेन्नाय तेजे मनान कितेंय विशय आसल्यार हांवें केन्नाय म्हाका सांगला हांवें ताबडतोब तेजेर एक्शन घेतला हांवें केन्ना अशें आयज पर्यंत जावंक ना की विरेश बोरकरान म्हाका फोन केला काय आनी कोणी म्हाका फोन केला आनी हांवें एक्शन घेवंक ना पयर वेन्झीन फोन केले आमी ते वाट काडटा ते कशें ते सॉल्व करपाचें म्हणून ते आतां तो विशय जेन्ना येतलो ते उलयतले मेन म्हणजे तुका हायकोर्टाचें डायरेक्शन हायकोर्ट ऑल्सो हेज स्क्रुटनायज्ड हे 6 मिटराचें केन्ना केन्ना मिसअंडरस्टँडींग आसता 6 मिटर म्हणजे 3.5 मिटराचो टार रोड तेज्या कुशीक 3.5 मिटराचो टार रोड 1.10 ऑन ईच सायड शोल्डर काय फुटपाथ आसूंकूच जाय त्याच बरोबर जर ड्रेन एंड अदर इज 0.30 ऑन आयदर सायड म्हणून आमच्या लक्षांत जेन्ना येता की 6 मिटराचोच रोड आसपाचो हांगा डेफिनेशनान चुकता हे रुल्स रेग्युलेशनाच्या आदाराचेर हांव उलयतां 8 मिटराचे वेगळे आहा 10 मिटराचे वेगळे आहा 15 मिटराचे वेगळे आहा 20 मिटराचे वेगळे म्हणून हांव हेजेरूच तुमकां सांगता की जे रुल्स रेग्युलेशन एंड गायडलायना वायलेशन खंयच जावंक ना जर तुमकां दिसता की हे गायडलायन्स एंड रेग्युलेशन जर तुमी जस्ट एकदां वाचल्यार जर ते गायडलायन्सच्या भायर वचून आमी खंय तरी परमिशन दिल्या हांव तुज्या वांगडा खंय येवपाक तयार आहा तूं म्हाका एक स्पेसिफिकली लेटर बरें प्रोजेक्ट वायज तुवें ऑलरेडी उल्लेख केला मनोज परबान पयर सांगला त्याच बरोबर म्हाका एक्झॅक्टली परत कारण ह्या रिप्लायन रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आनी एक विशय काडलेलो तो विशय तुम्ही ऑलरेडी कंप्लेन केले तेजी चौकशी केली तेजे बी उत्तर आहा आनी त्याच बरोबर हे जे डेफिनेशन जे आहा ह्या डेफिनेशनाच्या भायर वचून खंयच आमचे डिपार्टमेंट करिना जंय खंय चुकला आमी तेजेर कारवाई करता स्पीकर सर जशें मिनिस्टरान आश्वासन दिलां म्हाका त्या भशेन हांव तांकां लेटर करता तेंच्यांनी येवचो आनी पळोवचो आनी जशें मिनिस्टरान सांगलां की सायडीच्यान ताका हें आसपाक जाय जागा वचपाक जाय तशें कांयच ना येवन जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शन करतले तेन्ना तुमकां सारकें कळटलें आनी ऑफिसर जे टावन डेप्युटी टावन प्लॅनर कितें पळोवन येयलें आनी कितें पळोवन येवंक ना तें सारकें सर हांव ऑनरेबल विरेश बोरकर वांगडा ह्या फुडल्या म्हयन्याच्या पयल्या आठवड्यान एसेंब्ली आसतनाच हांव वचून येता स्पीकर सर म्हाजो जो लास्ट हें आसा स्पीकर सर तसो आनेक जो इन्सिडंट आसलो आनेक कंप्लेन घातलेली जो तो म्हणजे नेरूल विलेजीन सर्वे नंबर 15/2A ह्या विलेजीन रोहन कालांगुटकरान हेणेन कंप्लेन घातलेली आनी ही जी कंप्लेन घातलेली तेन्नाय सेम टावन डेप्युटी टावन प्लॅनर आसलो जयदेव हळदणकर हो सेम आसलो आनी त्या टायमारूय तें इन्स्पेक्शन जालें म्हटल्यार ताका 2020 घातलेली 2022 मागीर ताका ऑर्डर काडली म्हटल्यार 1 वर्स ताका सायड इन्स्पेक्शन करचें पडलें वयचें पडलें परत डिपार्टमेंटाक धरचें पडलें आनी त्याच डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडली की अबियन्सान दवरला म्हणून स्पीकर सर हें प्रूव करता की जो डिपार्टमेंट आसा जो ऑफिसर्स आसा हे आपणाचो जो काम जें आसा तें सारकें सिस्टमॅटीक करना हें क्लियर कट प्रूव जाता कित्याक तेणेनूच परमिशन दिल्या तेणेनूच टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्या आनी तोच ऑफिसर जेन्ना कंप्लेन घातल्यान कंटिन्युअसली फॉलोअप केलो तेजो तेज्या नंतर तेंच्यांनी ऑर्डर काडली एबियन्सान दवरिल्लो प्रश्न कितें स्पीकर सर म्हाजो क्लियर कट प्रश्न आसा की हो जो सरकार आसा हो जो डिपार्टमेंट आसा मिनिस्टर आसा हो ह्या असले ऑफिसर जे जाय तशें म्हटल्यार ऑफिसान बसता सायडी पळयना कांय पळयना जावं कितें करता हांव तें उत्तर उलयना कितें करता तेजेर कितें एक्शन घेतलो आनी हे जे 6 मिटराची परमिशन दिल्ली आसा हेजे पयलीं विथआउट एक्झिस्टींग 6 मिटर नासतना परमिशन दिल्ली आसा तेजेर एक्शन कितें घेतलो तेंची रिवोक करतलो काय ना ह्यो म्हाका उत्तर जाय बिकॉज सर हावजान बाब विरेश बोरकरान जो मुद्दो मांडला त्या एकूच हांव ताका अश्युरन्स दिवं शकता की जो डेप्युटी टावन प्लॅनर सायटीर वयतलो इन्स्पेक्शनाक तेजो स्टॅम्प आनी तेजे सिग्नेचर आसतले
तो तेज्या लेवलार हे दिना, ते सरकारा कडेन येता, सरकार मागीर परमिशन दिता. अभ्यासान दवरून तुजें जर कितें स्पेसिफीक असल्यार तेजेर कारवाय करपाक काय हरकत ना. तूं जर म्हणटा ऑफ हँड बेश्टे आतां आयज एसेंब्लीन आहा म्हणून हांवें सांगलें तुका हांव विथड्रॉ करता म्हणून, तर तूं म्हाका पत्र बरय, तुजे प्रत्येक एक्शनाचेर कंप्लेनाचेर आमी एक्शन घेतल्या. प्रत्येक गोश्टीचेर जे तुवें सांगलें व्हडले कोण करूं शकना त्या तरेचे डिसिजन आमी घेतल्या. पूण कितें आहा की पयलींचेर डिसिजन जर जाला तेजेर परत एकदां कशी कारवाई करपाची ते तुमी तुमच्या पत्रान बरोवन दियात, तेजेर हांव बरोबर जाग्यार घालता. स्पीकर सर, स्पेसिफिकली हो जो ऑफिसर आसा, हे ऑफिसर अशें जे करता तेंचेर कितें एक्शन घेतले तो आन्सर मेळूंक ना म्हाका. ऑफिसर जर सापडले कितें तरी चुकीचें करतना काय फायल मिसरिप्रेझेंट करून आमकां जर दिल्यार आमी तेंचेर एक्शन घेतले, सस्पेंड करून घरा बसयता. हितून प्रूव, स्पीकर सर, हितून प्रूव जाता न्हू ऑफिसर इन्वॉल्व आसा म्हणून. पूण ऑफिसर इन्वॉल्व नासल्यार कशें हे केल्लें? मेन म्हणजे कितें आहा की तूं जे सांगता तेजेर कारवाय हांव करताच, पूण ऑफिसराचे खंय चूक गावल्यार तेजेर डिपार्टमेंटली कितें करूंक जाय करता आमी. On the issue of 6 meter road, Speaker sir, ekda regional planning chair, it is mentioned some roads which are not 6 meters are deemed to be 6 meters. Provisional, yeah. Provision is for 6 meters. Will the minister consider ekda 6 meter na zale amge ek case will he consider to correct it on the regional plan? Because there are small changes as per new act. So I just want an assurance. Regional planaचे एक पाटी मातशे उणे हा दाखयता आसतना आनी ऑन सायड पासून उणे हा. So I want an assurance that he will make it 6 meter. कित्याक एकदा हें करपाक, these are small changes. I think he should consider, Speaker sir. लक्ष घालता स्पीकर सर. Yes. Start question number 4. Shri Digambar Kamath. Start question number 4A. 4A. किसी भी मिनिस्टर. Speaker sir, answer as per circulated. Speaker sir, हे होलसेल मार्केट आणि रिटेल मार्केट जेन्ना म्युनिसिपालिटीच्या फाटल्यान आशिल्लें तें शिफ्ट केल्लें PDAच्या कॉम्प्लेक्सांत, तेन्ना क्लियर अंडरस्टँडींग आशिल्लें की रिटेल मार्केट हें PDAक उरतलें आनी तांच्या डिमांडाक लागून होलसेल मार्केट हें भायर केल्लें. आतां आमी हायवेचेर जे वता त्या रोडाचेर केल्लें. आतां थंय प्रॉब्लेम कितें जाला, तांकां एश्योरन्स दिल्लें त्या वेळाचेर की थंय आमी रिटेल लोकांक बसपाक दिवपाना विकपाक. आज परिस्थिती थंय कितें जाल्या की होलसेल मार्केटाच्या भायर रिटेल मार्केट जाला. थंय सगळे लोक आज म्हणजे आज हांव येता आसतना पळयतालो कोण जोती सुद्दां विकपाक लागल्या, फ्रुट्स भाजी सगळें थंय जालां. आतां एक्चुअली रिटेल मार्केटांत जे फिशरमॅन आसा ते आतां एजिटेट करता. ते परते येवन तांकां जर सोपो वाडय म्हटलो ते म्हणटा पयलीं तांकां काडा, तांकां काडनासतना तुमी सोपो आमी एक पयसो दिवपाना अशें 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 हें चल्लां. चॅरमॅनाक सुद्दां विचारल्यार कळटलें. म्हाका पयलो म्हजो सप्लिमेंटरी की हे जे आसा हांकां काडपाची जबाबदारी कोणाची, एक तर PDA किंवा म्युनिसिपालिटी किंवा जॉयंटली दोगांनी एक जावन हे रिटेल बंद करपा जाय. विल द मिनिस्टर सी दॅट दीस रिटेल ट्रेड इज क्लोज देर? Speaker sir, I will examine everything what honorable member has mentioned and also talk to chairman PDA Babdaji Sarkar. आणि तुम्ही सगळ्यात चलयता ऑनरेबल मेंबर बाब दिगंबर कामत तेंचे सगळ्यांचे अंडरूच ऑथॉरिटी आहा. जे कितें तांकां सरकारांतल्यान तेंको जाय, जे कितें तांकां अर्निंग्स ते सोपोचे थ्रू ते अर्निंग वाडोवपाक ते करपाक काय हरकत ना. ते हांव एक्झामीन करून मागीर हांव तांकां कम्युनिकेट करता. स्पीकर सर, दुसरो क्वेश्चन आसा कितें की पयलीं सुरवातेक जेन्ना होलसेल फीश मार्केट स्टार्ट जाल्लें तेन्ना रेव्हेन्यू सामको निग्लिजिबल आसतालो, कांय रेव्हेन्यू नासतालो. आज रेव्हेन्यू पळयलो जाल्यार रेव्हेन्यू भरपूर वाडपाक लागला. एका तेंपार रेव्हेन्यू आसतालो वर्साक 12 लाख, तो आज रेव्हेन्यू जावपाक लागला वर्साक 2 कोटी 2.5 कोटी. नाव आज पर्यंत ते ज्या पद्दतीन टेंडरींग करून दिवपाक जाय आशिल्लें तें टेंडरींग करून दिवना. विल द मिनिस्टर एश्युअर दॅट यू विल फ्लोट ए टेंडर इमिजिएटली? कोण हायेस्ट ऑफर करता का दिया मरे, कोणाक तरी दिया न्ही, टेंडर काढून दिया. Speaker, we will, Honorable Speaker sir, we will, as mentioned, we will tender it at the earliest. The file is already under process and any moment it will be cleared and sent, and we will have it tendered so that maximum earning goes to the authority. We will do it as per what the member has suggested. स्पीकर सर, थर्ड क्वेश्चन आसा, थंय फिशरीज डिपार्टमेंट मार्केट बांदता, म्हणजे मॉडर्न मार्केट बांदपाक एक प्लॅन केला. आनी हाफ मार्केट पळया होलसेल
थंय तांणी ऑलरेडी कॉलम्स बिलम्स वयर काडून काम तांचें चालू आहा. आतां नुस्तेकारांची सगळ्यांची मागणी कितें आसा, तुमी जर तशें मार्केट केलें दुसऱ्याय सायडीन जाल्यार भितर गाडयो वचपाच्यो कमी जातल्यो, बिकॉज तांकां गाडयो दवरपाक जागो जाय. मग तांची मागणी कितें आसा, सेकंड हाफ पळय जें मार्केट उरलां तें फक्त तुमी कॉन्क्रीट करा आनी दिया, तुमी आनी कवर करनाका. कवर करपा एका सायडीन केलात तुमी कवर, वन सायड दे हॅव कवर्ड, दे आर कवरींग, सेकंड सायड आहा ती तरी ओपन दवरा, सो दॅट गाडयो तांकां इट इज एन एसेंब्लिंग सेंटर. नुस्तें घेवन कोण येता ते ऑप्शनाचेर ते व्हरतात. सेकंड हाफ पळय आसा, तुमकां पयशेय सेव जातले. वाय यू वेस्ट मनी? तांकां कॉन्क्रीट करा आनी दिया, तांचोच डिमांड आहा, कॉन्क्रीट करा, क्लोज करनाका म्हणटा ते. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर श्री दिगंबर कामतान जे कितें उल्लेख केला हांव तेमकां घेवन बसता आनी फिशरीज डिपार्टमेंटाक घेवन बसता, GSIDCच्या ऑफिशियल्साक मुख्यमंत्रीचे परवानगी घेवन तांकां आपयता मिटिंगेक, आनी त्याच बरोबर तांकां कशें सोल्युशन काडून घेवपाचें तें करून मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून योग्य ते निर्णय आमी बेगिना बेगीन आमी घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. श्री विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, मंत्री आमचे त्या सायडीन येना, तो म्हणटा हाका घेवन बसता ताका घेवन बसता. मतदारसंघ मोगलो तो, एक मिनिट, सगळी हांवें सांगलें तो आतां कोणाक घेवन बसता आनी तूं कितें करतलो? आमचो सपोर्ट ना जाल्यार भितर येवपाक दिवचे ना आमी. विजय सरदेसाय बी PDAचेर आसा आनी PDAचेर आहा तें बरें आहा. स्पीकर सर, हे PDAन केल्लो घोळ हो आदले PDAन केल्लो घोळ, गुंड बाउन्सर तांकां टेंडर दिलो. तांणी कितें केलें, तांणी तें होलसेल मार्केटाचेर रिटेल केलें. कित्याक नुस्तें म्हणटा तें गोल्ड मायन, गोमटेक धरपाचे पयशे खावपाचे, अशें एक्स्टॉर्शन करून पयशे काडले. ते पयशे काडले आनी आपल्या बोल्सान घाले. PDAक पावलेच ना. विचार ते दाजी साळकाराक. रिकवरी केली त्या मनशा कडेन. तो एंटी सोशल एलिमेंट, तो तुमच्या पार्टीक कनेक्ट आहा आनी तो ताका डिफेंड करून नाका. ताजे पयशे पयलीं रिकवर करा, फर्स्ट नंबर 1. स्पीकर सर, दुसरें ना एक नांवां म्हाका काडपाची ना, कित्याक तांकां ओगी ते फामाद जातले, सादे रस्तात गुंड ते. पुणून ते आज ते मार्केट चलयतात. सर, असो गुंड कोण आमच्या पार्टीक कनेक्टेड ना ते ताका सांगता. ना फोटो दाखयत तुका हांव. तूं कॅम्पेनींग वतना तुजी सायडीन आहा तो. अरे माझ्या सायडीक खूब लोक रावता, ते सगळे पार्टी कनेक्टेड ताका इतलो व्हॅल्यू दिवचो न्ही. टॉपीक उलोवया आमी. टॉपीक कितें स्पीकर सर? टॉपीक होलसेल फीश मार्केट म्हणटे म्हज्या मतदारसंघान आसा आनी हे मतदारसंघान होलसेल फीश मार्केट म्हाका नाका म्हणून हांवें हांगा सांगिल्लें जेन्ना हांव त्या सायडीन आशिल्लो. कित्याक तें फॉर्मेलीन घालून नुस्तें विकता म्हणून इशू जाल्लो. आतां फॉर्मेलिनाचो मंत्री होच. होलसेल मार्केट येता ते ताजी प्रॉपर्टी, म्हळ्यार टावन प्लॅनिंगाची प्रॉपर्टी. फॉर्मेलीन टेस्टिंग लॅब म्हणटा तें नाच आनी नुस्तें तशेंच येता. जे परिस्थितीन आज नुस्तें विकता ते नुस्तें आनी कोण खावचो ना पळयल्यार. सेकंड स्पीकर सर, अशें आहा, आमी एक जें मॉडर्न मार्केट जें प्लॅन केल्लें तें प्लॅन करतना सगळ्यांक घेवन बशिल्ले, घेवन बसनासतना प्लॅन करून हाडलें. तातूंत एक कन्सेप्ट आशिल्लो. कन्सेप्ट कितें की जे ट्रेडर येता ते सेपरेट आनी गोंयचे रापणकार मागकार गोंयचे जे आहात तांकां सेपरेट. सो दोगांकूय भितर येवंक मेळूंक जाय म्हणून दॅट वॉज द कन्सेप्ट. आतां जर आमी चॅक केलें की एक सायडीन आमी बांदता, दुसरे सायडीन उकडें दवरलें जाल्यार परतो धांदलूच ती, परतो गोंदळटो. सो स्पीकर जर ताका एक सायंटिफीक अप्रोच आसपाक जाय. फर्स्ट अप्रोच म्हणटा तो मिनिस्टर चुकता म्हणटा तो, आय विल कम, आय विल सीट विथ यू म्हणटा. सीट विथ whom? हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस मेस? स्पीकर सर, जे भायर रस्त्यार व्हरून जे होलसेलाचे रिटेल जाला ताका रिस्पॉन्सिबल कोण? कोण चलयता काम? रे कोण चलयता काम? कोण चलयता? वॉट इज द रोल? PDAचो रोल कितें आहा? प्रश्न विचार. स्पीकर सर, म्हाका स्पेसिफीक ताजे कडच्यान अश्युरन्स जाय की तूं वतलो सकाळीं 3 वरांचेर पळोवपाक तें, तूं वचचो ना. हांव जाणा तो वचचो ना म्हणून. तो वचचो ना, तो पावचोच ना थंयच्यान सांखळेच्यान हांगा गोंयच्यान ते 70च्यान. ते 3 वरांचेर स्टार्ट जाता मार्केट. त्या मार्केट जें आहा ते 3 वरांचेर सुरवात जाता. म्हज्या मतदारसंघान आहा. दर अशी चड कोफुजावां जाली ते मार्केट मोड आनी ते म्हज्या मतदारसंघांतलेच काड. तूं म्हाका अश्युरन्स दिता? माननीय सभासद, माननीय सभासद, तुमकां प्रश्न सांगलो हांवें. कोंकणी समजून तर ताका मराठीन सांगू? मराठी सांग. जर सादो क्वेश्चन आहा, थंय कंप्लीट घोळ आहा. हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या की तो टेंडर जावचो सोंपो. 6 म्हयने जाले हायकोर्टान ऑर्डर दिवन. 3 म्हयन्यान करा म्हणून तुमी थंय एश्युरन्स दिलें. अजून मेरेन टेंडर जायना. जातलो जावचो ना? सांगात म्हाका ताजेर. ऑनरेबल मेंबरान सगळें सांगलां. ऑनरेबल मेंबराक सगळे अनुभव आहा. तेणी जाय ते गोश्टीचेर
टच करपाचो प्रयत्न केला. हांव लक्ष घालता. तेणी जे सांगलां तेजेर हांव व्यवस्थित लक्ष घालून ते फुडें व्हरता. हे प्रश्नकाल सोंपता हांगा. स्पीकर सर Yes. फक्त एक मेन्शन करपाचें आशिल्लें. स्पीकर सर, जलशक्ती मंत्रालयाच्या वतीन मादेही प्रवाह ही कमिटी फॉर्म केल्ली आसा. श्री PM स्कॉट, मेंबर ऑफ सेंट्रल वॉटर कमिशन, इज अपॉइंटेड एज अ chairperson for मादेही प्रवाह. Sri Virendra Sharma, Chief Engineer CWC, is appointed as a member of Madehi Pravaha. Sri Ashok Kumar V, Director Appraisal Bangalore, is appointed as the Secretary for the Madehi Pravaha. It is dated 26 July 2023. Jalashakti Mantralayan Pravaha order pass केली. स्पीकर सर, दुसरो एकूच विशय, विजय सरदेसाय यांच्यानी IRBच्या स्टाफाचो विशय जो मेन्शन केलो, म्हणजे कशें आहा तर ते रेल्वेर येवपाक गेले 11, रेल्वे मातशी डिले जाली 5 पर्यंत. ते थंयसर थोडो वेळ रावचो पडलो, थोडे न्हिदले आसतले. ते पुलीस तेच्यांनी सगळ्या पद्दतीत वयल्यान लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. त्या खातीर बारीक सारीक विशयाचेर पुलिसांनी विजयाक कंप्लेन करचें न्ही. होम मिनिस्टर हांव म्हाका सांगचें. गिरीश बोरकर, शून्यवर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans all across Goa as heavy rains have resulted in tree falling and damaging houses. A similar incident occurred in Dongrim Thollebat, where a coconut tree fell on the roof of the house of Sangeeta Naik, who is a single mother of 2, thus causing damages to her house. Request the government to help such people as early as possible. Next. Fear and anxiety in the mind of people due to lack of public crematoriums in most of the villages of Goa. The step government intends to take in this regards. Sri Elton Di Costa. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of in Kapang constituency as the installation of convex mirrors remain neglected where needed. The authority must address to this concern and take prompt action to ensure the installation of convex mirrors wherever necessary for safety and security and to avoid accidents. Sri Venji Vegas. Fear and anxiety in the minds of senior citizens of Goa due to the rise in cost of medicines, and they find it difficult to keep up to the growing inflation, and due to which purchase of medicines has become a big concern. Although 12% to 15% discount is provided by a few pharmacies, the government needs to come up with a scheme where senior citizens get at least 50% discount on medicines over prescription, if not free medicines. Measures government intends to take. Sri Vijay Sardesai. Sogle cormons on GMC. Vijay Sardesai. Yes. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of shopkeepers of Ponda who run their business from the Shastri Hall building. Bab Vishwajit Rane, एक minute. I would like to draw your attention to this. थंय शॉपकीपर आहा 50 वर्सां धंदो करतात. तांकां तुमचे चीफ ऑफिसरान आपयले फोंडेच्या 12 जुलैक आनी सांगलें की तुमी भायर सरा म्हणून. तांचो शास्त्री हॉल म्हणटा थंय बिल्डिंगेन ती तांचे धंदे करतात. सायडीन थंय ओपन स्पेस आहा, नाजाल्यार एक गोल्डन जुबली बिल्डिंग म्हणून आहा, थंय तरी तांकां घालात. 50 वर्सां जालीं ते थंय धंदो करतात. तांकां ओवरनायट सांगलें यू गेट आउट म्हणून. एक लेटर तुका इन्वर्ट केल्लें आहा 13 जुलैक. Please act on it and see that they are rehabilitated. They can't just be removed. Yes. Sri Yuria Limau. Speaker sir, fear and concerns in the minds of the students, parents and teachers about the non-cooperative attitude of the Kadamba bus driver who refuses to take primary students from the government primary school in Bamnabat, Ambaulim. This school is located in the same compound of the government high school. There are almost 42 students in primary school. Government must take steps to arrange for a new bus facility to see these students or instruct the driver to accommodate the primary school students. Mukhyamantri Bab, jeo tingacho ek bus hoita. So this driver is not cooperating with government high school acha burgyank Kamrabat I'll give you that. Tamashe arrangement ek to gena dakle पळयता. Bamonkar. Sankalp. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of around 50 housekeeping staff at Cottage Hospital Chikalim
about their faith. These staff were taken on contract during the COVID and placed under the agency Vijay Facility Housekeeping at Cottage Hospital, Chikalim, to take care of the COVID-infected patients. Since then, their salary of rupees 11,000 per month, but after deduction, they get only rupees 9,000 in hand. They were promised of observing them in the department and enhance their salary, but till date, there is no revision in their salary. Steps the government intend to take in this matter. स्पीकर सर त्यांच्या ड्युरिंग कोविडच्या टायमार कोणूच येयनासले तेन्ना ते लोक फुडें येवन गव्हर्मेंटाक हेल्प केला आयज खंय तरी तांकां जर आमी एब्जॉर्व करूंक शकना जाल्यार एटलिस्ट तांची सॅलरी वाडोवची जी 9,000 येता पळय ती सॅलरी वाडोवची स्पीकर सर तांणी एकदा लिस्ट म्हाज्या कडेन दिवची हांव कन्सर्ट पळोवपाक लायता श्री क्रूज सिल्वा Because what issue आहा तो important पयलो हांवें रेज केला एप्लिकेशन केलें फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी पोर्ट मिनिस्टराकूय लागता fear and anxiety in the mind of all the villagers of Asalna, Kolavado, Ambeli, Banda, Sokoban, Veli, Kulbana, residing along the river Sal, as there has been uncontrolled growth of mangrove species and has narrowed the river width and are now a home for large number of bats, which has attacked and damaged the coconut cultivation and also resulted in mosquito breeding sites. This has created a serious health hazard for the residents. There is an urgent need to trim these mangroves in order to protect from menace of bats and mosquitoes. So this area, आख्खे चिंचणी पासून पावले बॅट सोगटा पावल्या ह्या सामके प्रॉब्लेम जालो ते बेल्टाक कित्याक मँग्रोव्स सामके भायर हांवें फोटोय दाखयले तेजे ओके श्री रुदल फर्नांडीस Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to non-issuance of disability certificate to Miss Javinia Javed Sheikh despite having severe medical issues. What does the government propose to resolve this matter? Speaker sir, ये all serious problem जावन आसा. हे भुरगे about 10 to 11 years भुरगे बारीक जालेले हाडां कशे आनी तेज्यान ऑक्सिजन नासतना राबोंक जायना. तेका कंपल्सरी 24 hours तेका ऑक्सिजन जाय. जेन्ना लायट वयता तेन्ना तेका व्हडलो सिलिंडर हाडला. तेजो पाय गरीब, पयशे तेका एफोर्ड जायना. आनी मेडिकलाक तर फोन मारलो ते म्हणटा आमकां क्रायटेरिया ना म्हणटा तेका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट दिवपाक हो इश्यू सिरियस आहा हो इमर्जन्सीचेर घेवचो कित्याक तेजे दीस थोडेच आहाय चेडवाचे एटलिस्ट ते दीस तेणें बरे भाशेन सांबाळपाचे सावरचे केस पर्सनली केस डिस्कस करचे हांव इंटरव्हीन करता म्हाज्या कडेन डिस्कस कर थँक्यू Speaker, fear and anxiety in the minds of the people of Goa due to non-maintenance and neglect of the Goa College of Art, resulting in pieces of ceiling falling, rainwater leaking through the ceiling, thus making it difficult for regular and proper classes to be held, endangering students and making the building unfit and unsafe for the teaching staff and students. The steps the government intends to take short-term and long-term to remedy the situation. This is art college, which is... Papers to be laid, Shri Mukhyamantri. Sir, I lay on the table papers shown against my name in today's order. Postpone calling attention, Shri Atansi Mansarat. Speaker sir, I rise to reply to the calling attention tabled by Shri Premanand Sheth, Honorable MLA, who is anxious about inundation of saline water in Bavkai's Kazan field. There exists a Bavkai Kazan agricultural land of nearly 50 hectares at Bavkai Mayam in Bicholim Taluka, which is 1.75 kilometers long and is notified as a protective barn belonging to Bavkai Kazan Tenants Association. This barn is old and was constructed with river silt. The managing committee of the Bavkai Kazan Tenants Association, by letter dated 6/12/20, intimated the Mamladar of Bicholim Taluka about the breach of band. The Mamladar, by the order dated 28/12/2020, and directed the Executive Engineer Soil Conservation Division to prepare the estimate for repair of the band under 50% subsidy scheme and submit the same to the chairman of Bavkai Kazan Tenants Association. Subsequently, the Executive Engineer of the Soil Conservation Division
by letter dated 4/3/2021, furnished a copy of the estimate amounting to rupees 1,74,197 to the chairman of Bavkai Kazan Tenants Association. Accordingly, the work was carried out by Tenants Association and completion was certified by the Soil Conservation Division by evaluation certificate dated 29/2021. Meanwhile, the Managing Committee of the Baukai Kazan Tenants Association, by letter dated 26/2021, intimated the Mamladar of Bicholim Taluka about the fresh breach of ban. The Mamladar issued an order dated 23/6/21 and directed Executive Engineer Soil Conservation Division to prepare the estimate for repair of the ban under 50% subsidy scheme and submit the same to the chairman of Baukai Kazan Tenants Association. Subsequently, the Executive Engineer of the Soil Conservation Division, by letter dated 6/10/2021, furnished a copy of estimate amounting to rupees 3,22,068 to the chairman of Baukai Kazan Tenants Association. Accordingly, the work was carried out by the Tenants Association. By letter dated 18/7/2022, the Managing Committee of the Baukai Kazan Tenants Association intimated the Mamladar of Bicholim Taluka about the breach of ban. The Mamladar, by the order dated 28/7/22, directed the Executive Engineer, Soil Conservation Division, to prepare the estimate to repair of the ban under 50% subsidy scheme and submitted the same to the chairman of the Baukai Kazan Tenants Association. Subsequently, the Executive Engineer of Soil Conservation Division, by letter dated 4/12/22, furnished copy of the estimate amounting to rupees 3,48,743 for replacement of wooden structure to the sluice gate and repairs to the ban to the chairman of Baukai Kazan Tenants Association. Only the work, after I finish, I'll complete that. Again, after this. Only the work of the replacement of wooden structure to the sluice gate was carried out. On 24/2/23, the Mamladar of Bicholim Taluka issued direction to the Managing Committee of the Baukai Kazan Tenants Association to take up the work of the repairs of the ban immediately as per the estimated dated 14/12/22 by the Soil Conservation Division. Thereafter, the letter dated 7/3/23, the Managing Committee of the Baukai Kazan Tenants Association intimated the Mamladar of Bicholim Taluka about the breach of ban. The Mamladar, by an order dated 10/3/23, directed the Executive Engineer Soil Conservation Division to prepare the estimate for repair of ban under 50% subsidy scheme and submit the same to the chairman of Baukai Kazan Tenants Association. Subsequently, the Executive Engineer of the Soil Conservation Division, by letter dated 13/3/23, furnished copy of the estimate amount to rupees 573,411 to the chairman of the Baukai Kazan Tenants Association for the repairs of 2 breaches. Accordingly, the work was carried out by Tenants Association and the same was intimated to the Mamladar by letter dated 3/5/23. The Soil Conservation Division submitted evaluation certificate amounting to rupees 5,75,334 on 14/6/23. On 6/6/23, there was a fresh breach in the ban of the Baukai Kazan Tenants Association. Meanwhile, by letter dated 20/12/2022, the Managing Committee of the Baukai Kazan Tenants Association had requested Mamladar for strengthening the entire ban under 90.10 subsidy scheme. The Mamladar issued an order dated 21/2021 and directed the Executive Engineer of Soil Conservation Division to prepare the estimate of repair of the ban under 90.10 subsidy scheme. No other communication was received in this regard from the Soil Conservation Division till 24/7/23. However, the Executive Engineer Soil Conservation Division, Director of Agriculture, wide letter dated 18/7/2023, has requested the Chairman of Baukai Tenants Association to furnish the following the required document for processing the estimate to WRD for according to technical sanction. Speaker, sir, I'd like to inform the honorable member that the total band is basically 1.75 kilometers.
and the total estimate which has been prepared by Soil Conservation Department is around 7.75 lakhs. Now, there are certain documents which are required to basically for this managing committee to furnish to the Soil Conservation Department, where the Soil Conservation Department has written a letter to them. Even the Mamladar has written a letter reminding them of the same. And Mamladar has given them basically 2 days' time basically to submit all the documents. After submission of these documents, the estimate will be placed will be sent to WRD department will be sent to WRD department. So once this is done, then only basically the full work of the band of 1.75 kilometers will be taken care of. Honorable member. 2021 हो बांद फुटलेलो सर आणि ह्या बांदाक 2 कडे खावटी पडलेली म्हणून ही जी सेवेरिटी आहा ती पळोवन आमचे ऑफिशियल्स मामलेदार किंवा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आणि सॉयल कन्झर्वेशन ह्या दोगांनी जर हेजें इन्स्पेक्शन वेवस्थीत जर केल्लें जाल्यार जी सिव्हिरिटी आहा ती इतले पर्यंत पावची नासली. आतां 21 बांद फुट्टा आणि आज पासून तेजें काम कंप्लीट बरे भशेन जायना. हेजो अर्थ आमी कितें समजपाचें आनी पब्लीक लोकांनी हेजेर कित्याक सपोर्ट जावचो. हे जे कम्युनिकेशन गॅप आहा जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, सॉयल कन्झर्वेशन किंवा WRD तिनूय डिपार्टमेंट आमचीच गव्हर्मेंटाचीच, पण एखादो एक डॉक्युमेंट दिवंक ना. अशें म्हणटा की टेनंट एसोसिएशन जें आहा तेंच्यांनी जर बेनिफिशरी लिस्ट दिवंक ना किंवा NOC दिवंक ना, पण तेका लागून सगळे पब्लीक सफर जाता न्हू. हेजी काळजी हांव म्हणटा कितें स्पिकर सर, ही काळजी आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिशियलांनी घेवपाक जाय आसली. सोडून दी, पण आयज जे लॉस सफर जाल्ले आसा, लोकांक जे लॉस जाल्ले आसा सबंद ह्या खावट्याक लागून जे उदक गांवांत वयतालें आनी ताका लागून जे आजूबाजूचे शेतकार आपले जे शेत करपाक जे उरले आतां 2-3 वर्सां जालीं आनी हेज्या जे लॉस जाल्ले आसा हे आमच्या ऑफिशियलांच्या मिसकम्युनिकेशन मुळे जाल्लें आसा. हांव म्हणटा कितें, मामलेदारान एक ऑर्डर काडची. जर टेनंट एसोसिएशना भितर जर कितें तरी कॉन्फ्लिक्ट जाता जाल्यार मामलेदारान एक स्ट्रिक्ट ऑर्डर दिवची की हो बांद रिपेर जावपाक जायो. एस्टिमेट तयार जाल्लो आसा पण फुडें फायल मुवमेंट जायना. कारण कितें की टेनंट एसोसिएशनान NOC दिवंक ना म्हणून. पण मामलेदारान जर एक स्ट्रिक्ट जर ऑर्डरिंग काडली जाल्यार तें काम फुडें वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता सर. आयज मान्य मंत्र्यान जें उत्तर दिल्लें ह्या उत्तराचेर आमी रिलायबल रावन जे सॉयल कन्झर्वेशनाक तेंच्यांनी डायरेक्शन दिल्लें आसा तें ताबडतोब काम चालू जावपाक जाय म्हणून हो 1.7 किलोमिटर अंतराचो बांद पक्को बांद जावपाक जायो. आनी ह्या मुळे जे लॉसीस जाता आतां जर तर हो हाय टायडाचेर जर उदक जास्त वाडलें जाल्यार कालवी मये जे कनेक्ट करपाचो रोड आहा तो सबंद रोड सबमर्ज उरता, उदकान उरता आनी तेका तो रोड व्हांवूनय वचपाची शक्यता आसा. इतले डेंजरस पोजिशनान आसा तेन्ना हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करता की सॉयल कन्झर्वेशन, WRD आनी आपले मामलेदार हे तिनूय अधिकाऱ्यांक ताबडतोब इन्स्ट्रक्शन दिवचे आनी हो बेगींतल्या बेगीन ह्या बांदाचें काम चालू जावपाक जाय. Thank you, Speaker. Speaker, sir, I would like to inform the honourable member that Mamladar actually acted swiftly as far as this band is concerned. And as and when is required, as and when there was a breach of band, the repairs has been taken care of. Now, if it's the once the managing committee basically submits the documents, we'll be sending this to the WRD to get their sanction, to get their technical sanction, and then work will be carried on. I assure the honourable member. नाही तुम्ही ताज्या रेझोल्युशनच्या संदर्भात लीगल पॉयंट उलयता व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, आतां मिनिस्टरान कितें म्हणलां तो बांद हें जाल्लो फुटलो आनी सारको करूं ना
आमगे मेंबरान म्हणलां की बांद फुटलो आनी बांद सारको करूं ना कित्याक डॉक्युमेंट येवनाय म्हणून. आणि इट वॉज ऑन अ 50-50% बेसीस, म्हणजे 50 द टेनन्स एसोसिएशन 50-50 म्हणला पयले सो 90-10 ओके. डॉक्युमेंट्स दिवना म्हणून थंय दवरलें आनी शेतकारां मार येयलो. आतां तूं एक्ट हें कोत्ता, मामलादाराक पावर दिवपाक एक्ट चेंज कोत्ता. ऑल दीस हॅज टू कम इन टू दॅट एक्ट टू एम्पावर मामलादार. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टंट पॉयंट, देर आर पीपल हू हॅव एनक्रोच्ड. There are people who have encroached inside तुगेले बांदांत जावं तुगे हिंदू बांदांत जावं तुगे चौकांत जावं तुगे हिंदू कॅचमेंट एरियांत. Will the government also include that part? Because I will raise it. I am putting a calling attention. सांगपाक आमगे थिंग कित केलें तें. So will all this be incorporated? All these issues from the Mamladar, Tenants Association, सगळ्यान एकठांय जायन हे तेगे न्यू एक्टांक घालपा जाय कित्याक सॉल्व जावपाक. Thank you. Urza Fernandez. Speaker sir. सीमित तुवें ताजें रेजोल्युशन पुरतेंच रावता. ऑल ओव्हर गोवान तें सीमित मये कॉन्स्टिट्युन्सी पुरतेंच आसा. ओके. हे बांद जे मेन्शन केल्या हे कितें जाता, हे बांद मोडलेले आसल्या कारणाक लागून हिंगासर हे मोडलेल्या बांदाचेर जे शेत आनी आमचे दर्या सेपरेट करता ह्या बांदाचेर न्हू मॅनग्रोव जालेले आहा. आनी हे बांद बांदतलो जाल्यार न्हू थिंगासर ती झाडां कट करपाक परमिशन ना. तशेंच जेन्ना हे ऑक्शन पळय हाडटा मानशेकार, हे एक पाट 5 लाखाची माणूस हे 10 लाखांक हाडटा आनी मागीर पयशे भरपाक हे कोडा ओपन दवरता, कोडा मोडटा, खूंय दुसरे कडेन हावटी घालता. ताका लागून हेजेर वॉश धरपाचो आनी हे हांव जाणा मिनिस्टर हे काम हातीन घेवन शुअर करतलो म्हणून. येस मिनिस्टर. जालें ओके. श्री वेंजी वेगस कॉलिंग अटेंशन. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans and people of Benaulim constituency due to unavailability of Kadamba buses from Mobor to Margaon, due to which inconvenience is caused, and also new routes are gaining demand from the students going to Rosary College and Mount Mary's Higher Secondary College Chichini, for which one Kadamba bus leaving from Mobor via Varka going to Navelim, another from Mobor via Varka going to Shishinim, and one Kadamba from Kolwa via Benaulim going to Navelim College and then going to Shishini College are the new requirements and need of the hour, including new routes like Mobor via Kavalosim Bridge to Asolna and to Betul could be explored. Measures the government intends to take in these matters. Read the reply. You got the reply. I've got the reply. Yes. Because sir, I've not got the reply, but yeah. because sir, reply पयली दिया म्हणटा. yeah, reply already circulate जाल्ली आसा. माननीय कॅप्टन आमचो वेंजी वेगसानूय म्हाका दिसता वाचलेले आसा. आनी एज यू आर अवेर 13 buses are plying on, we are supposed to ply on this particular route and only 5 buses are plying. आता तू जे बाणालेचे प्रॉब्लेम सांगता. 5 are plying on which route? From Kavalosim to Margaon? No, nothing is plying now. As of now, 0. No Kadamba buses are plying. Not Kadamba, these are private buses. Private buses are plying. सारक्यो बस ना म्हणना. स्पीकर सर, तेणे तरी हांगा मोबोर ते रुटाचे तो उलयता, बाणाली कॉन्स्टिट्युन्सीचे उलयता. म्हाका दिसता हे ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लेम बस्यो कमी आसले कारणान सगळे कडेन लोक फेस करता. आनी हे रुटाक खऱ्यांनी आनी बसीस घालपा जाय. आत्ताच हाल्ली आमी माझी बस स्कीम इंट्रोड्यूस केला, वेर वी आर ट्रायंग टू हायर मोर प्रायवेट बसीस. हेच कारणां लागून बसीची सगळे कडेन शॉर्टेज आसा. कदंबाई आमकां इलेक्ट्रिकल म्हणजे बसीस आनी मायज येवपाच्यो आसा. ज्युडिशियस डिस्ट्रिब्युशन खूंय खरें गरज आसा थिंगा आमी बस्यो ह्यो दिवपाक आमची प्रयत्न चालू आसा. स्पीकर सर, एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार स्टुडंट्स बसीस मागता. तांकां ऑलरेडी स्टुडंटां 50% कन्सेशन आसाच. आमच्यो कदंबा तेंचे एबाव 70% लास्टा तांकां ते पास बीन काडल्यार प्रवास ते करता. आनी 30% ओन्ली रेवेन्यू कदंबा तेजेर ते बसीस इवन स्टुडंटां ही आमची बस
चलयता तरी आसतना हे 30% दोकून थोडे फारीक करना आनी आमी थोडे मॅनेजमेंटाचे आमचे नोदरी हाडला तेंचे प्रिंसिपला सांगून मॅनेजमेंट सांगला शॉर्टेज आसा तेका आनी थिंगा बस जाय आय वील मेक माय बेस्ट एफर्ट नॉट ओन्ली फॉर हिम वेर एवर पॉसिबल कित्याक आमच्यो आनीकूय बस येवपा आसा बाकीच्यो आमी बसीजूय घेवपाचे आसा इलेक्ट्रिकल सोडून wherever they can be accommodated according to acute need, I will definitely take it into consideration. Speaker sir, thank you for a very positive reply. Speaker sir, 15 म्हयने जाले आम हिंगा आतां न्यू आम असेंब्ली सेशना उलयताय लास्ट इयरूय हांव उलयल्लो बसी लागून आय थिंक 15 months इज अ बीग टायम एटलीस्ट गिव अस वन बस गरज आहाच सगळे रुटा गरज आहा आनी वाय कदंबा इज बिकॉज ऑफ द डिस्काउंट स्टुडंट्सां डिस्काउंट प्रायवेट दिवपाक शकना प्रायवेट रन करताय बट इफ यू कॅन गिव एश्युरन्स फॉर एटलीस्ट वन बस फॉर दीस रूट वीच इज कनेक्टिंग टू 2 colleges and there is a big rush going to colleges it becomes so difficult 8 रोजरी कॉलेजी पावपा जाय 8 रोजरी कॉलेजी पावता जाल्यार आनी बस जरी तरी ना जाल्यार तुवें म्हाका 6:30 भायर सरपा जाय मडगांव पावपा जाय आनी 6:30 बस ना 6:30 देर आर नो बसीज अर्ली बिकॉज आनी कोण वचना so there is lot of complications and the bus will go full that assurance is there we have however we have arranged private bus because sir am private bus arrange kelya but then the cost of the private bus is not the same as kadamba they will charge us separate which we are doing ek bus pack hoita private sarki mobra son वार्कींतल्यान भितर सरता आनी रोजरी कॉलेजी वयता आनी एक बसी डिमांड आहा इनफॅक्ट 2 बसी डिमांड आहा वन फॉर रोजरी वन फॉर शिशिनी बट इफ वी कॅन डू वन बस कदंबा विथ सम एश्युरन्स म्हाका एक म्हयनो दी 2 म्हयने दी पावस जाल म्हणटरी पूण एक बस म्हाका कदंबा घाल ह्या टायमिंगार त्या भुरग्यांक सक्का फुडें 8 वरांचे कॉलेजी पावपाकूच जाय तांकां सो दॅट टायमींग कॅनॉट बी मिस बिकॉज इफ दीस एश्युरन्स ऑफ टायम फ्रेम कित्याक 15 म्हयने रावलो हांवें कांयच केन्ना pressurized Gailna. I was talking to the departments continuously in these last 15 months and I understood the difficulty. But at least one bus I think now you should able to give us because if possible. Because sir, हे हावजार नोदरेन आनीकूय गोष्ट हाडपाची गरज आसा न्यू स्क्रॅपिंग पॉलिसी जी सेंट्रल गव्हर्मेंटान इंट्रोड्यूस केला मोर देन 15-year-old buses we have to take them off the road and Kadamba is a government corporation. आमकां पयलें हें फॉलो करचें पडटा मॅक्सिमम बसीज आर रिमूव्ड मोर देन आय थिंक 150 बसीज हॅव गॉन आउट ऑफ द रोड बिकॉज ऑफ दीस पॉलिसी हे आमी प्रायवेटवाले आजून लागू केलें ना आनी मियरली ही पॉलिसी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसा म्हूण एकदां हांव उलयल्लो आनी तेजो कितें सोशल मिडियान कितें कितें आयलें सगळ्यांक खबर आसा बट ओन्ली गव्हर्मेंट सद्या ही पॉलिसी फॉलो करून आमच्यो कदंबा बसीज हॅव गॉन ऑफ द रोड हेजो अर्थ हे न्ही की वी आर नॉट ट्रायंग टू सॉल्व द प्रॉब्लेम म्हणून माझी बस स्कीम आमी इंट्रोड्यूस केला डिझल बसीज 50 सुमार आमी एक्वायर करता इलेक्ट्रिकल बसीजूय आमचे ऑलमोस्ट आय थिंक वी आर गेटींग 71 बसीज वी हॅव ऑलरेडी गॉट आनी 127 बसीज आमी आनीकूय घेता म्हणजे आमचो प्रयत्न चालू आसा आय एश्योर यू म्हाका याद जाता की आमचे ऑनरेबल मेंबर बाय दिव्या राणे तेजेय ते वाठारान बस्यो ना लोक ट्रकाचेर अक्षरशे टँकराचेर भुरगीं स्कॉला वयता इट्स अ व्हेरी सॅड सायट बट बस्यो ना जाल्यार हांव खंयच्यो घालतलो पूण आमची प्रयत्न चालू आसा जाता तितल्या बेग्यानच्या बेगीन ह्यो बसीज हाडपा युअर रूट ऑल्सो आय वील टेक अप फेवरेबली बिकॉज यू हॅव रेज्ड इट इन द हावस बिकॉज दीस इज ऑगस्ट हावस आय वील रेज एंड आय वील पुट एटलीस्ट ट्राय टू पुट एटलीस्ट वन बस डोंट वरी Okay, thank you Speaker sir. One bus assurance दिल्या. I am just putting up a suggestion to Honorable Minister. He could think about it. जोरी तोरी time लागता. एशकोन जोरी तोरी मांडावड करपा time लागता. Might well you look for a quick solution, temporary solution by doing tie-up with existing private buses to put for a route. जे भाशेन धाकटोसो टेंडर कितून कोताय. टेंडर कर 6 म्हयन्याचो आनी हे रुटा बस कर. This is just a suggestion. This can happen immediately and we can solve such issues like even he said like Divya Rane madam जोरी तरी थिंग बस जाई एक धाकटो टेंडर कर आमगे बस कदंबा गोडे येवपा आनी एक वरस लाग दिया तेन्ना प्रायवेटाक टेंडर करया आनी ते रुटा घालया सो सम मेजर्स सो पीपल विल गेट रिलीफ जस्ट अ सजेशन बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी दोन ब्रिजीन कनेक्ट जालो असोलना आनी ओल्ली आनी ह्यो बस आमची प्रायवेट बसीस सगळे बंद जाल्लो आहे आनी जायत प्रॉब्लेम आतां प्लॅनिंग करता आसतना चिंचणी सालजारा ड्रामा बस सांजे जे हांवें तेंय कन्सिडर करचें कित्याक थिंगाय चडशी बस नाय
मान्य सभापती, हांवें ऑलरेडी सांगला सगळे कडेन हांव हें कन्सिडर करतलो. खूंय डिमांड आसा थिंगा एकॉर्डिंग टू द नीड, खूंय गरज आहा थिंगा. दुसरें एकूच सांगपाक सोदता लास्टाक, आमी प्रायवेट बसीस पयलीं पायलट स्कीम करपाक केल्ली, आतां आमी आख्खे गोंयांत तें लागू करपाक केला. नेक्स्ट कॅबिनेटात तें येतलें. आनी मुखेल म्हणल्यार इवन प्रायवेट बसीस जे आमी हायर करतले, कन्सेशन टू द स्टुडंट्स वील कंटिन्यू. आतां माझी बस म्हूण आमी केलें म्हूण तें कन्सेशन आमी विड्रॉ करतले अशें ना. दे वील फ्लाय जस्ट लायक कदंबा बसीस. सो यू नीड नॉट वरी, आमी सगळ्याची काळजी घेतलेली आसा. सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.